नमस्कार सगळ्यांक। हांव रघुवीर देसाय, काणकोणचो, रावता मडगांव आनी शिकयता नावेलीच्या रोजरी उच्च माध्यमीक विद्यालयान मडगांव। 7 जाण मावळ्या लोकांचो हो 12वेच्या भुरग्यां खातीर एक लेसन आसा, पाठ आसा। आनी हांव गुगल मिटा वयल्यान शिकयतालो तेन्नाच म्हजे तकलेंत एक विचार आयलो की ह्या पाठाच्या लेखकाक गुगल मिटाचेर घेवन भुरग्यां कडेन थेट संवाद सादपाचो। आनी पयलोच प्रयत्न म्हण नावेलीच्या वर्धा डिजिकॉम ह्या संस्थेच्या वतीन आयोजीत केल्ल्या पयल्या वयल्या व्याख्यानाक साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त लेखक, कोंकणी लेखक भौमानेस्त महाबळेश्वर सैलांची विद्यार्थी आनी शिक्षकां कडेन थेट आमी भासाभास केली। आता आयज अशेंच एका महत्वाच्या व्याख्यानाक आमी एकठांय जमल्यात। विशय आसा नवीन शिक्षण धोरण, शिक्षकांची भूमिका, द रोल ऑफ टीचर्स इन द इम्प्लिमेंटेशन ऑफ द न्यू एड्युकेशन पॉलिसी 2020। तर हे वेळार वाटेकार जाल्ले सगळेच शिक्षक, स्कूल मॅनेजमेंटाचे लोक, फादर्स, पत्रकार भाव, प्रिन्सिपल, हेडमास्टर, शिक्षण खात्याचे अधिकारी, एडीआय आनी शिक्षणाच्या मळार वावुरपी साबार लोक हातूंत भितर म्हाका दिश्टी पडटात। तांकां हांव सगळ्यांक वर्धा डिजिकॉमाच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता। तशेंच आयच्या ह्या व्याख्यानाचे मार्गदर्शक आदले गोवा बोर्डाचे चेअरमॅन आनी प्राचार्य भौमानेस्त पांडुरंग नाडकर्णी सरांक उर्बेभरीत नमस्कार। नमस्कार। फुडले सुवातेर हांव भौमानेस्त कमलाकर म्हाळशी सरा कडेन मागता की सरांची वळख थोडे भितर करची। सर, काणकोणच्यान म्हाळशी सर उलयता। नमस्कार आणि येवकार। वर्धा डिजिकॉम नावेली हे संस्थेन रघुवीरबाब देसाय हांच्या संयोजना खाला आयोजित केल्ल्या व्याख्यानात आज आमचे मदीं आसात गोंयचे नामनेचे शिक्षण तज्ञ आणि प्राचार्य पांडुरंग रावजी नाडकर्णी सर। तांकां तशेंच डिजिकॉमाक हांव येवकार दितां, सगळ्या जमिल्ल्याक येवकार दितां। आज 29 ऑगस्ट एका ज्येष्ठ खेळाडूचे, जाका हॉकीचे जादूगार म्हणटात, असे ध्यानचंद सिंग हांचो 115वो जल्मदीस। त्या निमतान तांकां नमन करुया। योगायोगान आज हे व्याख्यान जाता। पांडुरंग रावजी नाडकर्णी हांकां वळखनात अशें गोंयांत तरी कोण ना। हांव गोंयांत कित्याक, महाराष्ट्रांत आनी महाराष्ट्रा भायर सुद्दां तांकां सगळे वळखतात। एक शिक्षक ते मुख्याध्यापक, मुख्याध्यापक ते प्राचार्य आनी प्राचार्य ते गोवा SSC आनी SSC हायर सेकंडरीचे मंडळाचे अध्यक्ष पांडुरंगबाब नाडकर्णी। तशेंच त्या उपरांत गोवा सर्व शिक्षा अभियान जेन्ना गोंयांत आयले, त्या गोवा सर्व शिक्षा अभियानाचे प्रकल्प संचालक म्हणून तांणी भरपूर काम केल्लें आसा। ह्या शिक्षण संस्था कडेन तांचो संबंध जो आयला ताजी एक भूमिका आमी समजून घेवया। तांचे शिक्षण हे MA MEd, MAचो तांचो विशय इतिहास अशें जरी जालें तरी MEडाचो विशय तांचो शिक्षणशास्त्राचे प्रशासन आनी ताजें नियोजन। म्हाका दिसता ती एक त्यांची बुन्याद आनी गेल्ल्या इतल्या वर्सांचो अनुभव। न्यू एज्युकेशनल पॉलिसीचेर हो आमी जर लक्षांत घेतलें जाल्यार ताणें हालींचें स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन सिम्प्लिफायड पुस्तक बरयलां, जें मॅनेजमेंटा खातीर, मुख्याध्यापकां खातीर, पालकां खातीर सामकें गरजेचें आसा। तो विशय आमच्या लक्षांत येता। पांडुरंग नाडकर्णी हे महाराष्ट्रांत आनी देशांत पूज्य साने गुरुजी कथामालेचे एक विश्वस्त म्हणून आनी गोंयांत साने गुरुजी कथामालेचे गोवा प्रदेश जी शाखा आसा ताजे अध्यक्ष म्हणून आमकां सगळ्यांक खबर आसा।
पूज्य साने गुरुजीच्या कडेन निगडीत लागींची अशी जी आंतरभारती पुणेची संस्था आसा थंय ते विश्वस्त म्हणून काम करतात. मणिपाल अकॅडमी फॉर हेल्थ अँड एज्युकेशन ह्या संस्थेचे ते संचालक आणि सचिव असतात. गोंयांत ज्यो ज्यो संस्था आसात त्या खंयच्या तरी एका संस्थेचे वांगडी आसतले ते वा सचिव आसतले वा संस्थापक आसतले, इतले तांचो हो शैक्षणीक सामाजीक आनी संस्कृतीक वावर आसा. तांच्या सगळ्या वावरा खातीर तांकां आचार्य विनोबा भावेची जी स्थापन केल्ली आचार्य कुल ताचो शिक्षक पुरस्कार फावो जाल्लो आसा. सर हे एक लेखक म्हणून आज उजवाडा आयल्यात आमकां. तांच्या पाखाट्या बगर भुर्र हे आमचे शरयू नागेश घाडी हांणी जे पंखा विना भरारी म्हणून मराठी पुस्तक बरयल्लें ताजो अनुवाद ताणें केला पाखाट्या बगर भुर्र आनी लेखक म्हणून ते आमच्या मुखार आयल्यात. अशें जरी जालें तरी तांची जायतीं व्याख्यानां दूरदर्शनाचेर जाल्यात, आकाशवाणीचेर जाल्यात. ते भायर लेखन तांचें पेपरांनी, स्थानीक पेपरांनी जालां, नॅशनल राष्ट्रीय पेपरांनी लेखन जालां. गोंयच्या अनेक सरकारी संस्थांचेर तांणी काम केल्लें आसा. हालीं तांची म्हजी वळख जी जाली ती आमी सर्वशिक्षा अभियाना बरोबर आशिल्ले. तांची सकयल काम करपाची संदी आमकां मेळ्ळी. रघुवीर देसायाक बी ती संदी मेळ्ळी आनी तेन्ना आमकां तांचे मदलो एक प्रशासक आनी एक उत्तम मित्र, बरो मार्गदर्शक कसो आसता हें दिश्टी पडलें. आनी जायत्यो पालकांच्या संबंदांतल्यो, विद्यार्थ्यां संबंदांतल्यो गजाली तांचे कडेन आसात, खबरी तांचे कडेन आसात. आनीक म्हाका दिसता की संवेदनशीलता कितले आसात ते वा तांची घरकान्न पार्वतीबाय ते आमकां पाखाट्या बगर भुर्र ह्या पुस्तकांतल्यान कळून येता. तें पुस्तक वाचून तांचेर इतलो परिणाम जालो की तांकां दिसता की कोंकणींत हें पुस्तक येवपाची गरज आसा म्हणून ताणें लेखन सुरू केलें. सर अजुनूय मार्गदर्शक आसात. जायते कडेन तांची व्याख्यानां जातात. त्या व्याख्यानाचे विशय आसता पर्यावरण आसता, मूल्य शिक्षण आसा, पालकां खातीर शिक्षकां खातीर प्रबोधन आसता, हे सगळे विशय आसतात. जी पयली CCE आमचे कडेन आशिल्ली कंटिन्युअस कॉम्प्रिहेन्सिव्ह एज्युकेशन तातूंतय ताणें मार्गदर्शन केल्लें आसा. अशे तरेचे एक उत्तम मार्गदर्शक, उत्तम शिक्षक आनीक उत्तम मित्र अशे तरेचे पांडुरंग नाडकर्णी सर आसात. बाकीची सगळी वळख जी आसा तांची ती करता आसतना फक्त एक दोन गजाली सांगता आनी वळख सोंपयता. ते म्हळ्यार दादा वैद्य कॉलेज जें फोंड्या आसा तें आनीक निर्मला इन्स्टिट्यूट हांगा इग्नूचें जें ट्रेनिंग जाता तातूंत ते मार्गदर्शक म्हणून काम करतात B.एडाक. तशेंच MAचें जें इग्नूचें प्रशिक्षण जाता तातूंत ते मार्गदर्शन म्हणून काम करतात. अशें अजुनूय तांचें मार्गदर्शन सगळे कडेन चालू आसा आनी आमकां सगळ्यांक तांचें मार्गदर्शन मेळत आसा. तें मेळत रावचें अशें आमी मागया. आनीक सर इतली म्हळ्यार सादेपणान वागतात, सादेपणान रावतात आनी फोन ते घेनात अशें केन्नाच जायना. आमी जेन्ना फोन करतात तेन्ना फोन घेतात आनीक आपली कितें मदत लागतली तें मागतात. इतले सादे रावपाचे तांची वागणूक बी सगळी नम्रताय अशें आमकां दिश्टी पडटा आनी पूण विचारसरणी खूब उच्च आसा. तर अशे तरेचे सरांचें मार्गदर्शन आमकां आतां मेळटलें. सर तुमकां हांव येवकार दितां. धन्यवाद. मानशी सर देव बरें करूं तुमकां. आनी हांव सरळ आतां सरा कडेन येता. भोवमानेस्त नाडकर्णी सर सुरू करचे पयलीं एकच हांव खंतूय बी व्यक्त करता आनी उमेदय व्यक्त करता. ती म्हळ्यार गुगल मिटान सद्याक आतां 250 जाण टिचर्स आनी शिक्षणाक संबंदीत अशे लोक सगळे आयकतात आनी एकट्याक लेगीत घेवपाक जायना. ते खातीर हांव दिलगिरी व्यक्त करता. कोणाकय फोन आयलो जाल्यार सांगपाचें की तुमी लायव्ह फेसबूक लायव्ह तुमी पळयात म्हणून. फेसबूक लायव्ह पळोवपा खातीर लिंक आमी धाडून दिल्ली आसा. तुमचे कडेन आसल्यारूय तुमी धाडून दिवचे. देव बरें करूं. आनी सर मायक तुमचे कडेन, सगळीं सुत्रां तुमचे कडेन. नमस्कार सगळ्यांक येवकार आनी त्याच बरोबर देव बरें करूंय. कारण निमणे कदाचित ही उतरां वापरपाक मेळटली काय कितें सांगपाक येना कारण मागीर निमाणी चर्चा आसतली. वर्धा डिजिकॉमचे बाब रघुवीर देसाय, माशी सर, काही व्यवस्थापनाचे अध्यक्ष
जे गुगल मिटाचेर आसा तांचे हेर वांगडी, हेर पदाधिकारी, निवृत्त मुख्याध्यापक, प्राचार्य, तशेंच आतांचे मुख्याध्यापक, प्राचार्य, शिक्षण खात्याचे अधिकारी, वेगवेगळ्या स्तरावयले शिकोवपी आणि पालक आणि इश्टानो, परत तुमकां सगळ्यांक येवकार आनी देव बरें करूं. नवीन म्हणजे राष्ट्रीय शैक्षणिक धोरण 2020 हे पयरूच 29 जुलैक सरकारान मान्य केलें आनीक तें आतां चालीक लावपाचें आसा आनी त्या दृश्टीन वेगवेगळे कडेन ताजेर चर्चा चालू आसात. हांव वर्धा डिजिकॉमाचे अभिनंदन करता, कारण तांणी हातूंत पुढाकार घेतलो. त्यामुळे जवळ जवळ 250 व्यक्ती आज ह्या गुगल मिटाच्या कार्यावळीक हजर आसात. 2020 जे शैक्षणिक धोरण आयिल्लें आसा ताजे वेगवेगळे भाग आसा आनी म्हत्वाचो भाग आसा तो शालेय शिक्षण. हांव ताजेरूच चड भर दितलो आनी ताजे बरोबर शिक्षकाचें शिक्षण, टिचर एज्युकेशन हाजेर, आनी हायर एज्युकेशनचेर हांव हातूंत चड भर दिवचो ना, कारण तितलो वेळूय आमकां मेळचो ना. हांव उलोवपाक विशयाक सुरवात करचे पयलीं एक फाटभूंय दिता, कारण खुबश्या वेळार अशें वाचपाक येता पेपरांतल्यान की पयलींचें जें शैक्षणीक धोरण आशिल्लें तें 1986 आनी ताजे नंतर 32 वर्सांनी आज शैक्षणीक धोरण आयलां. हय, वर्सांचो हिशोब केलो जाल्यार 34 वर्सांनी हें शैक्षणीक धोरण आयलां, वर्साचो हिशोब केल्यार. हाजो अर्थ 34 वर्सांत कांयच जालें ना अशें ना, हेंय म्हत्वाचें. आनी 34 वर्सांत जें कितें कितें जालें ताजो आढावो घेत हांव आयच्या शैक्षणीक धोरणा कडेन येता. ह्या शैक्षणीक धोरणांत हे स्पश्टपणे म्हणिल्लें आसा की 1986 किंवा 1992 आनी ताजे नंतर वेळचे वेळार वेगवेगळ्या सरकारांनी जे प्रयत्न केले तेच प्रयत्न फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न ह्या शैक्षणीक धोरणांतल्यान आसा अशें धोरणांतय स्पश्ट म्हणिल्लें आसा. 1986 राष्ट्रीय शैक्षणीक धोरण सरकारान चालीक लायलें. 86 ते 91 ह्या 5 वर्साच्या काळांत ऑपरेशन ब्लॅकबोर्ड नावाचो एक अत्यंत महत्वाकांक्षी प्रकल्प सबंद राष्ट्रभर चल्लो, गोंयांतय चल्लो. तातूंत भितर फक्त खडू आनी फळां दिवपाचें काम नाशिल्लें, तर तांकां कोणाक याद आसा त्या काळांत त्या वेळार अतिरिक्त शिक्षक दिले, बिल्डिंगो बांदल्यो, खेळपाचें भुरग्यांक मटेरियल, शैक्षणीक साहित्य तरेतरेचें त्या वेळाचेर दिवपाचो प्रयत्न आनी सरकारान केलो. 1991 ते 2010 वर्सा जिल्लो प्राथमीक शिक्षण प्रकल्प सरकारान सबंद देशभर ताजी राबवणी केली. दुर्दैवान आमी गोंयांत ही कार्यावळ घेतली ना, कारणां वेगळीं. तांकां राजकीय फाटभूंय गोंयची खबर आसा. 1991 ते 2000 पर्यंत भौतेक सगळें अस्थिर आसतालें. केन्ना खंयचो मुख्यमंत्री जाता, केन्ना मंत्री जाता, केन्ना नवें मंत्रिमंडळ जाता हें कळपाक कठीण असो तो काळ आशिल्लो. कदाचित त्या खातीर आमी ही DPEP प्रोग्राम जो आसा ताजी बस आमकां चुकली आनी ताजो फायदोय आमकां चुकलो. 1992 भारत सरकारान आढावो घेतलो आनी प्रोग्राम ऑफ एक्शन 1992 तयार जालो आनी तो चालीक लायलो सबंद देशभर. 1993 सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडियान एक महत्वाचो निकाल दिलो आनी त्या निकालान तांणी सांगलें की शिक्षण हक्क हो फंडामेंटल रायट आसचो, मूलभूत हक्क आसचो, फंडामेंटल रायट. आनी मागीर 2000 ते 2001 ह्या वर्साक सावन सर्व शिक्षा अभियान सुरू जालें. तातूंत प्रामुख्यान अंगणवाडी ते 8वी पर्यंतच्या स्कुलां खातीर, शिक्षकां खातीर, विद्यार्थ्यां खातीर वेगवेगळ्यो सोयी सुविधा सवलती आनी शिक्षकाचें ट्रेनिंग सुरू जालें. 2002 भारत सरकारान 86वी घटना दुरुस्ती केली, 86th अमेंडमेंट टू द कॉन्स्टिट्यूशन. आणि ह्या 86व्या घटना दुरुस्तीन 2 प्रोविजन केली, 2 तरतुदी केल्यो. तातूंतली पहिली तरतूद जी आसा ती आर्टिकल
21A हातूंत सुप्रीम कोर्टाच्या निर्णया प्रमाणे शिक्षण हक हो फंडामेंटल रायट केलो आणि आर्टिकल 45 जे आशिल्लें तें बदललें. ते पयलीं फक्त स्कूल एज्युकेशन आशिल्लें, शालेय शिक्षण, तें बदलून पूर्व शालेय शिक्षण म्हणजे प्री स्कूल एज्युकेशन, अंगणवाडी हाजोय अंतर्भाव ह्या आर्टिकल 45 केलो. 2005 केंद्रीय शिक्षण मंडळ, जाका काबे म्हणटात, ह्या शिक्षण मंडळान शिक्षण हक्क विधेयकाचेर एक रिपोर्ट दिलो गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया आणि त्या रिपोर्टाच्या आधाराचेर सरकारान विनामूल्य आणि अनिवार्य शिक्षण हक्क कायदो 2009 हो चालीक लायलो, म्हणजे तो पास केलो आणि तो एप्रिल 2010 या दिसापासून संबंध देशभर प्री एंड कंपल्सरी एज्युकेशन हो संबंध देशभर लागू जालो. 2009-10 या वर्साक सावन राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान, म्हणजे पयलीं सर्व शिक्षा अभियान 8वी पर्यंत आशिल्लें ते 9वी 10वी पर्यंत राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान पर्यंत 2 वर्सां फुडें वाडयलें. मागीर त्याच बरोबर नॅशनल स्कूल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क, स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क म्हणजे NSQF, म्हणजे ज्या भुरग्यांक गणित त्रासाचे जाता अथवा आनी खंयचो विशय त्रासाचो जाता, अडचणीचो जाता, ताका तो सोडूंक जाय आणि टेक्निकल विषय घेवपाक जाय, तो टेक्निकल विषय घेवपा खातीर NSQF हे 2014-15 सरकारान देशभर ताची कार्यवाही सुरू केली. 2018-19 ह्या वर्सांतल्यान समग्र शिक्षा म्हणजे वेगवेगळे जे पार्ट आशिल्ले, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान आशिल्लें, सर्व शिक्षा अभियान आशिल्लें, हे सगळे एक कडेन करून ताका समग्र शिक्षा, म्हणजे इट इज मिनींग इज सेम, एज्युकेशन फॉर ऑल, समग्र मीन्स एंटायर एज्युकेशन असो ताजो रुपांतर केलें. हातूंत भितर सर्व शिक्षा अभियान आयलें, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान आयलें, टीचर एज्युकेशन आयलें आणि सामकें प्री प्रायमरी म्हणजे अंगणवाडी किंवा नर्सरी ते 12वी पर्यंतच्या शिक्षणाचो आस्पाव समग्र शिक्षाक जाता. 2015 सरकारान नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी तयार करपाचे दृश्टीन पावलां उखल्लीं आणि संबंध देशभर ताजेर चर्चा जाली. गोंयांतय पंचायत स्तराचेर चर्चा जाली, जिल्हा पंचायत स्तराचेर चर्चा जाली, नगरपालिकेंतल्यान चर्चा जाली, पालकांनी चर्चा केली, वैयक्तीक कोणाक सूचना करपाक जाय जाल्यार त्यो सूचना घेवन ह्यो सगळ्यो सूचना प्रत्येक राज्यांनी सगळ्यो ताज्यो एकत्र केल्यो, एकठांय केल्यो आणि म्हाका सांगपाक अभिमान दिसता की गोंयचे जे एकठांय करपाचें काम हांव तातूंत लागींच्यान म्हजो आस्पाव आशिल्लो आणि ते सगळें काम आमी तेन्ना केलें आणि सरकारान सार्वजनीक सूचना मागयल्यो आणि अशें करून राष्ट्रीय शैक्षणिक धोरण 2019 ड्राफ्ट मसुदा तयार जालो गेल्ल्या वर्सा 484 पानांचो. तातूंत भितर परत चर्चा, परत सूचना, परत लोकां कडल्यान सूचना, जांकां कोणाक वैयक्तीक सूचना करपाच्यो आशिल्ल्यो त्यो MHRDच्या पोर्टलाचेर घालपाक मेळटाल्यो आणि अशें करून निमाणें ह्या सगळ्या टप्प्यांतल्यान वचून हे राष्ट्रीय शैक्षणिक धोरण 2020 ह्या शैक्षणिक धोरणाक 29 जुलय 2020 ह्या दिसा केंद्रीय मंत्रिमंडळान मान्यता दिली. ही आसा फाटभूंय, जातूंतल्यान की गेल्ले 34 वर्सां कांयच जालें ना हें न्ही, टप्प्याटप्प्यांनी प्रत्येक स्तराचेर ताजो फुडें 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 वचत आतां राष्ट्रीय शैक्षणिक धोरण हें 34 वर्सांनी आयलां, हें बरोबर आसा. आतां राष्ट्रीय शैक्षणिक धोरणांतले म्हत्वाचे मुद्दे कितें, कारण तें धोरण तशें व्हडलें आसा, स्पश्टीकरण दिवपाक तितलो वेळय पावचो ना, पूण तरी पूण काही म्हत्वाचे मुद्दे हांव जवळ जवळ हांगा गुगल मिटाचेर 250च्या आसपास लोक आसा, ताजे भायर फेसबुकाचेरय कदाचित आयकता आसतले, तांचे खातीर हांव सांगूंक सोदतां. एक म्हणजे आमी भुरग्यांक जें शिकयता तें कंटेंट, लेस कंटेंट आसचो, आशय कमी आसचो, हो एक म्हत्वाचो मुद्दो. आमी पुस्तकां शिकयतात, येदी व्हडलीं दाट पुस्तकां
आनी भुरगो भितरल्यान कितें घेता हो प्रश्न आसता. म्हणून आशय कमी आसचो, कंटेंट कमी आसचें. भुरग्याक क्रिटिकल थिंकिंग, टिकात्मक दृश्ट्या विचार करपा खातीर ताची शक्त वाडोवप. क्रिटिकल थिंकिंग, प्रॉब्लेम सॉल्विंग, एखादी समस्या आसा, अडचण आसा, ती अडचण कशी सोडवप हाजेर भर दिवप. क्रिएटिविटी, प्रत्येक भुरगो हो क्रिएटिव्ह जावपाक जाय, म्हणून ताका क्रिएटिविटी वाडोवपाचे दृश्टीन प्रयत्न जावपाक जाय. मल्टी डिसिप्लिनरी म्हणजे भुरग्यांनी फक्त भौविद्या शाखा जाका म्हणटात, म्हणजे अशें न्ही की आतां आर्ट्स, सायन्स, कॉमर्स अशें आसचें ना फुडारांत अशी अपेक्षा आसा, किंवा वोकेशनल आनी एकेडेमीक अशे विभाग आसचे ना अशी अपेक्षा आसा. आनी भुरग्यांक हे 9वे पासूनच सगळे वेगळे विशय घेवपाक मेळटले. कोणाक मॅथ्स जाय ताका मॅथ्स घेवपाक मेळटलो, त्याच बरोबर कोणाक पॉलिटिकल हिस्ट्री जाय जाल्यार हिस्ट्री घेवपाक मेळटली. म्हणजे काही प्रमाणात हे बदल ICSE ह्या बोर्डा कडेन आशिल्ले अशे काही अश्यो तरतुदी, तश्यो तरतुदी हांगा आतां सगळ्या बोर्डांनी जावपाची शक्यता आसा. भुरग्यांक नाविन्याचो शोध लावप, इनोव्हेशन्स करप, प्रयोग करप, तातूंतल्यान नाविन्याचो शोध लावप हाजी भुरग्यांक संद दिवप. भुरग्यान आपणे समजून घेवप आनी आपूण तातूंतलोच एक जावप. म्हणजे टोटल आपूण सगळें समजून घेतलो, आपले आपुणूच सगळें जाण जावन घेतलो हाजेर चड भर. म्हणजे आतां पर्यंत जाता कितें, शिक्षक एक वटेन शिकयता, भुरगो शिकता काय ना कोणाक खबर ना, पूण आतां भुरग्याकच तातूंत भितर आस पावन घेतल्या नंतर तोच शिकपाची चड शक्यता आसा. आतां शिक्षणशास्त्र म्हणजे पॅडागॉगी जाका आमी म्हणटा, म्हणजे शिकोवपाची जे विज्ञान आसा शिकोवपाचें प्रत्यक्षांत, ताजे बद्दल कितें जाल्यार प्रायोगिकता चड आसतली. एक्सपेरियन्शियल म्हणजे चड प्रयोग करपाची संदी भुरग्यांकय आसतली, शिक्षकाकय आसतली. मागीर सगळें टोटालिटी पूर्णपणे एक आसतलें, इंटेग्रेटेड आसतलें. शोधन पद्धत म्हणजे इन्क्वायरी सिस्टम किंवा इन्क्वायरी मॉडेल हाजेर भर आसतलो. सोद काडप आणि चायल्ड सेंटर्ड म्हणजे लर्नर सेंटर्ड, जो भुरगो शिकता ताजे खातीर. कारण एकंदर आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमच्यो सगळ्यो शिक्षण संस्था आसा ह्यो भुरग्यां खातीर आसा. मॅनेजमेंट इस्कॉल कित्याक काडटा, कॉलेज कित्याक काडटा, हायर सेकंडरी कित्याक काडटा, भुरगीं आसा म्हणून काडटा. म्हणजे इन्स्टिट्यूशन जे आसता ते भुरग्यां खातीर आसता. आमी टिचर सगळे आसता, वेगवेगळ्या स्तराचेर काम करपी हेडमास्टर, प्रिंसिपल, हे कित्या खातीर आसता तर ते भुरग्यां खातीर आसता. सरकारी ऑफिसर कित्या खातीर आसता, भुरग्यां खातीर आसता. सो भुरगो हो सेंटर पॉयंट, केंद्र बिंदू भुरगो, आणि त्या दृश्टीन सगळे कार्यक्रम कार्यावळी शाळेच्यो जावपाच्यो गरजेच्यो आसतल्यो अशी तरतूद आसा. चर्चात्मक डिस्कशन मेथड, फ्लेक्झिबिलिटी, लवचिकता आसतली, आणि आनंदायी म्हणजे बरे आनंदान भुरगो शाळेक ताका येवन कशें दिसूं जाय. निमाणची बेल जाली की कटकट सोंपली चल घरा या अशें जावपाक जायना, अशे तरेच्या पद्दतीन तो शिकचो अशी अपेक्षा आसा. आता ह्या शैक्षणिक धोरणान अभ्यासक्रमाच्या बाबतींत कितें म्हणटा, अभ्यासक्रम कसो आसतलो जाल्यार तातूंत भितर आर्ट, हँडीक्राफ्ट, तरेतरेचे गेम्स, खेळ तरेतरेचे, आणि फिटनेस. भुरगो बरो आरोग्यान बरो जावपाक जाय, शरिरान बरो आसपाक जाय, त्या खातीर ताका वेगवेगळे भास ताका कळूंक जाय. म्हणजे एकच भाशा अशी न्ही, म्हणजे अर्थात आमच्यो 3 लँग्वेज फॉर्म्युला आसा त्या प्रमाणे त्यो आसतल्यो. साहित्य म्हणजे लिटरेचराच्या संदर्भात ताका ज्ञान आसूंक जाय. संस्कृती आनी मुल्यां हाचो प्रभाव ताजेर आसूंक जाय. विज्ञान आनी गणित हे ताका वेवस्थीत कळूंक जाय. आणि मानवशास्त्र म्हणजे ह्युमॅनिटी, जांकां आमी पॉलिटिकल सायन्स, सायकोलॉजी, हिस्ट्री हे जे म्हणटा, हे सगळे विशय हे अभ्यासक्रमात तांचो आस्पाव आसतलो. आता भुरग्याच्या बाबतीत कितें आसा, शिकपी किंवा विद्यार्थी आता ताजे वेगळे आयाम आसात, डिफरंट डायमेन्शन्स आसतात त्या भुरग्याची, आणि प्रत्येक भुरग्याची एबिलिटी वेगळी आसता, कॅपेसिटी वेगळी आसता. त्या प्रमाणे ताका शिकपाक संद दिवप. शिक्षण हे मल्टी डायमेन्शनल आसचें, बहुआयामी आसचें, आणि उपयोगाचें आसचें. ताजो स्वभाव बदलूंक जाय,
वर्तणूक बदलूंक जाय, ताजी एकंदर वागणूक जी आसा ही मूल्याधारीत आसूंक जाय, व्हॅल्यू बेस्ड आसूंक जाय, ताज्यात सामंजस्य आसूंक जाय, एकमेकाक समजून घेवपाची ताकद ताका आसूंक जाय, आणि ताजें शिक्षण हे निमाणें ताका उपेगी पडपाक जाय, समाजाक उपेगी पडपाक जाय, सगळ्याक उपेगी पडपाक जाय. शिक्षण हे ताका फावो सारकें आसूंक जाय आनी तें रोजगारक्षम आसूंक जाय. ताका तातूंतल्यान एक तर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट किंवा वेज एम्प्लॉयमेंट, पूण ताका तशी ताजो उपयोग तसो जावपाक जाय. आमच्या देशाक व्हडली गिरेस्तकाय आसा, ही व्हडली गिरेस्तकाय ताका कळूंक जाय. देशाचो इतिहास, देशाची संस्कृती ताका कळूंक जाय. आमच्या देशाक प्राचीन काळा पासून गिन्याना खातीर आमचो देश सबंद संवसाराक फामाद आशिल्लो, प्रसिद्ध आशिल्लो. त्या दृश्टीन तशे प्रयत्न ताका जाणीवय करून दिवपाक जाय. आनी शिक्षण हे दर्जात्मक आसूंक जाय, म्हणजे इट इज ताजी दर्जो जो आसा, गुणात्मकता जी आसा ती वाडूंक जाय, अशे सगळे प्रयत्न सरकारान करतले अशें हांचेर भर दिल्लो आसा. त्याच बरोबर वेगवेगळ्या कारणां खातीर आमचे कडेन काही घटक वंचीत आसात, दुर्लक्षीत आसात. कारणां वेगळीवेगळी आसात, सामाजीक रचने खातीर आसात, इतर कारणां खातीर आसात, नागरी आणि ग्रामीण भाग ह्या खातीर आसात. त्यामुळे हे असे वंचित आणि दुर्लक्षित गट जे आसा तांच्या भुरग्यां खातीरय खास प्रयत्न सरकार करतले. आता जे शिक्षणीक धोरण आसा ताजी मूळ तत्व कितें आसा ती पळोवया. मूलभूत तत्व कितें आसा, प्रिंसिपल्स कितें आसा जाल्यार दर एकल्या भुरग्याच्या क्षमतेचेर भर, भुरग्याची एबिलिटी आसा ताजेर भर. तिसरे मेरेन बुनियादी साक्षरता आणि ताका आंकड्यांची ओळख आणि आंकड्यांचो व्यवहार कळूंक जाय, गणित कळूंक जाय. शिकपा खातीर ताका लवचिकता आसतली. आर्ट्स, सायन्स, कॉमर्स अशें वेगळेपण आसचें ना अशी तरतूद आसा, हांवें सुरवातीक सांगलें तशें. त्याच बरोबर आमी एक्स्ट्रा करिक्युलर एक्टिविटी, को करिक्युलर एक्टिविटी अशे जे काही शब्द करताले अशें वेगळेपण आसचें ना. एकेडेमीक आणि वोकेशनल असे वेगळे वेगळे भाग जे आसत ते आसचे ना. म्हणजे हाजे फुडें वोकेशनल असो वेगळो आसचो ना, तर वोकेशनल हो बाकीच्या शिक्षणाचोच एक भाग आसतलो. म्हणजे भुरग्याक बाकीचे विशय शिकता शिकता वोकेशनल विशय घेवपाक मेळटले, जे सध्या 10वेच्या भुरग्यांक NSQF मार्फत घेवपाक मेळटा किंवा प्री वोकेशनलाच्या मार्फत घेवपाक मेळटा. संकल्पना स्पश्ट जावपाचेर भर आसतले. म्हणजे कॉन्सेप्ट जे आसा, भुरगो शिकता पूण ताका कॉन्सेप्ट क्लियर जायना, संकल्पना स्पश्ट जायना, त्यो संकल्पना स्पश्ट जावपाचेर भर आसतलो. मनीसपणाची मूल्य आणि संविधानातली मूल्य, आमच्या कॉन्स्टिट्यूशनात संविधानात काही मूल्य आसा, ही मूल्य ताका कळूंक जाय. आणि त्याच प्रमाणे मनीसपणाची म्हणून काही मूल्य आसा जी पारंपारीकरित्या चलून आयिल्ली आसा, जी घरांतल्यान मेळटा, शेजाऱ्यांतल्यान मेळटा, ती भुरग्याक बरेपणेन ताका कळूंक जाय आणि तो बरो मनीस जावपाक जाय. बहुभाशीक म्हणजे चडांत चड भाशा ताका कळूंक जाय आणि भाशेची शक्त कळूंक जाय ताका ओळखुपाक जाय भाशेची शक्त. आता शिकपाक आवय भास किंवा घरची भास ही 5वी पर्यंत तरी आसची आणि शक्य जाल्यार 8वे पर्यंत आवय भाशेंतल्यान शिक्षण दिवचें अशें तरतूद आसा. जीवनावश्यक कौशल्यां ताका कळूंक जाय, लायफ स्किल्स. कितलीशींच स्किल्स अशी असतात, कौशल्य अशी असतात जी ताका भुरग्याक कळूंक जाय, ल्हानपणांत ताणें ती शिकूंक जाय, जी फुडारांत ताका उपयोगाक पडटली. परीक्षेच्या संदर्भात महत्वाचें म्हणल्यार फॉर्मेटिव्ह इव्हॅल्युएशनाचेर चड भर, जाका आमी आकारीक मूल्यमापन अशें म्हणटात. फॉर्मेटिव्ह इव्हॅल्युएशनाचेर चड भर, समेटिव्ह इव्हॅल्युएशनाचेर व्हड भर ना, कारण भुरगो हो सातत्यान शिकत आसचो आणि त्या खातीर ताजें मूल्यमापन जें आसा तें सातत्यान जावचें अशी तरतूद आसा. एक म्हणजे ह्या देशांतली डायवर्सिटी, विविधता जी आसा ती ताका कळूंक जाय आणि त्याच बरोबर ताका स्थानीक संदर्भ ताका कळूंक जाय. म्हणजे नाजाल्यार तो शिकतना एक वेगळेपणान शिकता अशें ना, तर तें स्थानीक कितें आसा तेंय ताका
करूंक जाय. आता एक महत्वाचो बदल जो शिक्षण धोरणाक आसा तो म्हणल्यार पयलीं 6वी पासून 6 वर्सां पासून शिक्षण सुरू जातालें, पयले पासून शिक्षण सुरू जातालें. आता ते वयाची 3 वर्सां पूर्ण जाल्या नंतर म्हणजे पूर्व शालेय अनधिकृतरित्या ते शिक्षणाचो भाग आशिल्लो, पूण ताजेर रेग्युलेशन काय नाशिल्लें, ताजेर नियंत्रण नाशिल्लें. आता ह्या नवीन शैक्षणिक धोरणा प्रमाणे पूर्व प्राथमिक शाळांचेर नियंत्रण येतलें आणि त्यो शिक्षण अभ्यासक्रमाचो भाग जातलो. त्यामुळे शालेय शिक्षण पयलीं 10 वर्सांचें आशिल्लें आणि मागीर 2 वर्सां आशिल्लीं. आता ती 10+2 आसची ना. ताजी फोड कशी केल्या हें तुमकां हांव मागीर सांगता. पूण आता ते 18 वर्सां पर्यंतचे शिक्षण आसतलें, म्हणजे 12वी पर्यंतचे अशें. आणि ताजे नंतर मागीर उच्च शिक्षण आसतलें. ह्या सगळ्या शिक्षणात एक सुसूत्रता हाडपाचो प्रयत्न सरकार करतले. शिक्षक आणि शिकोवपी हे अध्ययनाची काळजां, हार्ट ऑफ टिचिंग लर्निंग प्रोसेस अशें शैक्षणिक धोरण म्हणटा. कारण सरकारान धोरण कितलेंय ठरयलें, सरकारान योजना कितल्यो हाडल्यो, पूण निमाणे शिक्षकान ते फुडें व्हरपाचो प्रयत्न केलो जाल्यारूच ताजें कितें तातूंतल्यान कितें मेळपाचें तें आमकां मेळटलें. कडक नियम कडक आसतले, पूण म्हणजे लायट बट स्ट्रिक्ट अशें म्हणटाले. लायट बट स्ट्रिक्ट नियम आसतले, पूण ते नियमाची अंमलबजावणी कशी जातली, संशोधनाचेर भर आसतलो. आमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की सबंद जगभर आमी संशोधनाक खूब फाटीं. संशोधनाचेर भर आनी भुरग्याक ल्हानपणा पासून संशोधन करपाक लायले जायत जाल्यार तातूंतल्यान जातलें. ह्या शैक्षणिक धोरणाचो सातत्यान आढावो घेतले. आमी भारतीय, आमचे मूळ भारतीय आसा आणि आमकां भारताचो अभिमान आसा आणि भारतीय म्हणून आमकां अभिमान आसा, हाजेरूय भर आसा. शिक्षण ही सार्वजनीक सेवा, पब्लीक सर्वीस आणि त्या खातीर मोठ्या प्रमाणात सरकार गुंतवणूक करपाचो सरकारचो विचार आसा. आणि ह्या सगळ्या गुंतवणुकींतल्यान ही व्यवस्था ही सक्षम आणि बरी शिक्षण व्यवस्था जावची अशी अपेक्षा आसा. हातूंतलो फुडलो भाग जो आसा जाचेर हांव भर दिता तो शालेय शिक्षण, म्हणजे स्कूल एज्युकेशन जाका आमी म्हणटा. ह्या स्कूल एज्युकेशनात प्री प्रायमरीची 3 वर्सां आता इन्क्लूड जाल्यात, अंतर्भाव जाल्लो आसा 3 वर्सां. म्हणजे 3 वर्सां पूर्ण जालीं की त्या भुरग्याक तो अंगणवाडी किंवा प्री स्कुलांक वेतलो. म्हणजे 4थें वर्स, 5वें वर्स आणि 6वें वर्स अशी 3 वर्सां तो प्री स्कूल शिकतलो. आणि 6 वर्सां पूर्ण जाल्ले भुरग्याक ताका प्रायमरी एडमिशन म्हणजे तो पयलेक वेतलो. आता पहिली स्टेज जी आसा ती 5 वर्सांची केल्ली आसा. तातूंत भितर 3 वर्सां प्री स्कुलाची आसा आणि 2 वर्सां पहिली दुसरी, म्हणजे 4 वर्सां ते 8 वर्सां पर्यंत एक स्टेज. आणि ह्या 5 वर्साच्या स्टेजीक फाउंडेशनल स्टेज अशें म्हणलां. प्री प्रायमरी हो शब्द आतां गेलो, आता ताका फाउंडेशनल स्टेज, बुनियादी स्तर असो ताजो बदल जाल्लो आसा. म्हणजे पयलो टप्पो 5 वर्सांचो जालो, जो 4 वर्सां पासून ते 8 वर्सां पर्यंत तो आयलो. दुसरो टप्पो जो आसा तो 3 वर्सांचो, तिसरी, चौथी, 5वी. हाका प्रिपरेटरी स्टेज म्हणजे प्रारंभीक स्तर किंवा पूर्व तयारी करपाचो स्तर, प्रिपरेटरी स्टेज अशें ताका म्हणिल्लें आसा. 3 वर्सांचो, तिसरी, चौथी, 5वी, 3 वर्सां. फुडलो परत स्तर जो आसा तो 6वी, 7वी, 8वी, 12 ते 14 वर्सां, 3 वर्सांचो स्तर. ताका मिडल स्टेज, अप्पर प्रायमरी हो ही अप्पर प्रायमरी हें नांव आतां हाजे फुडें आसचें, मिडल स्टेज. आणि ताजे फुडें 9वी, 10वी, 11वी, 12वी, 15, 16, 17, 18 वर्सां ही 4 वर्सांचे माध्यमीक स्तर, सेकंडरी स्टेज असो 4 वर्सांचो स्तर. अशे तरेन हे 18 वर्सां पर्यंतचे हे शिक्षण. हातूंत बदल करपा खातीर आमच्या सरकारान योग्य ती पावलां घेवपाक जाय, सरकारान योग्य ती तयारी करपाक जाय. आता अर्ली चायल्ड केअर एज्युकेशन जे आसा 5 वर्सांचे, ताका खासा प्रशिक्षीत शिकोवपी आसतले, खेळा आधारीत शिक्षण आसतलें. मध्यान आहार आता पयले पासून मेळटालो, काही कडेन तो
प्री प्रायमरीक दिताले, पूण आता तो प्री प्रायमरी पासून मध्यान आहार मेळटलो, आरोग्याची तपासणी, शारिरीक वाडीचेर भर, हे सगळे मुद्दे या 5 वर्साच्या काळात त्या भुरग्याचेर लक्ष दिवपाक आणि त्यामुळे शिक्षकाची जबाबदारी वाडटली. ताका बुनियादी साक्षरता, फाउंडेशनल लिटरसी आणि गणिताचे ज्ञान म्हणजे आकडे मोड ताका कळूंक जाय. इयत्ता 3री मेरेन ताका बुनियादी साक्षरता ताची जावपाक जाय आणि गणिताचे ज्ञान ताचे पक्के जावपाक जाय. वेगवेगळ्यो ऍक्टिव्हिटी आसतल्यो आणि वर्कबुक आसतले. शिकप ह्या शिकपांत ह्या स्टेजीचेर, ह्या पयल्या 5 वर्सांच्या स्टेजीचेर मुळाक्षरां, साऊंड म्हणजे आवाज, शब्द, रंग, आकार, आकडे हाजेर चड भर आसतलो. आणि ह्या पयल्या 5 वर्सांत म्हणजे 3 वर्सां प्री प्रायमरी आणि 2 वर्सां पहिली दुसरी, ह्या 5 वर्सांक जे शिकोवपी आसतले त्या शिक्षकांक दिक्षा हे खास ट्रेनिंग दितले आणि ते ऑनलायनूय आसतले आणि तातूंतल्यान तांकां जें जें जाय तें साहित्य सगळें मेळपाचें आसतलें. दिक्षा म्हणजे डिजिटल इन्फ्रास्ट्रक्चर फॉर नॉलेज शेअरिंग ही व्यवस्था भारत सरकार करतले. भुरग्यां खातीर डिजिटल लायब्ररी आसतल्यो, भुरग्यांची गळटी आडावप, सगळ्यांक शाळेची सुविधा मेळप, सामाजीक, आर्थीक आणि वंचित घटकांक शिक्षण मेळप, कारण काही लोक आर्थीक दृष्ट्या शाळेक वचूंक शकना, काही सामाजीक दृष्ट्या शाळेक वचपाक सोदिनात, काही डिप्रायव्ड वंचित आसात, कारण वेगवेगळी आसात आणि त्या खातीर हांकां सगळ्यांक शाळेंत हाडप आणि फुडें टिकोवन दवरप. आणि त्या भायर मुक्त आणि दूर शिक्षण व्यवस्था म्हणजे NIOS, नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओपन स्कुलिंग, हांच्या आधारान ह्या प्री स्कुलाच्या टिचरांक आणि सगळ्यांक पालकांक सुद्धा मार्गदर्शन मेळपाची व्यवस्था आसा. 6वी ते 8वी हो 3 वर्सांची जी स्टेज आसा थंय एक अत्यंत महत्वाची येवजण तांणी सुचयल्ली आसा, ती म्हणल्यार 10 दीस बॅगलेस स्कूल. सबंद वर्सां 10 दीस भुरगो इस्कॉलाक बॅग हाडचो ना, दप्तर हाडचो ना. कित्या खातीर दप्तर हाडचो ना जाल्यार ह्या 10 दिसांच्या काळात गांवांतले जे मेस्त आसा, बागकाम करपी आसा, कुमार आसा, कलाकार आसा, फोक डान्सर आसा, नाटकांत काम करपी आसा, भजन गावपी आसा, हांकां सगळ्यांक शाळेंत तांणी आपोवन हाडप आणि त्या भुरग्यांक ह्या कलाकारांच्या मार्फत ज्ञान दिवप. कारण शिक्षक सगळे ज्ञान दिवपाक शकतलो अशें ना, म्हणून गांवच्या सगळ्या कलाकारांचो वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्या हे जे आर्टिस्ट आसात, आर्टिस्ट आसात तांचो वापर करप. आणि ह्या खातीर राष्ट्रीय शालेय शिक्षण आराखडो फुडल्या वर्सा बदलतलो, 2020-21 जातलो. 9वी ते 12वी ह्या स्टेजीत 10वी 12वीच्यो परीक्षा सद्याच्या प्रमाणे आसतल्यो, पूण चड भर आसतलो तो एबिलिटीचेर, क्षमतांचेर चड भर आसतलो. 10वीची आणि 12वीची एक मेन परीक्षा आसतली, मागीर इम्प्रुवमेंटा खातीर आसतली. एखाद्या भुरग्यांक मार्क कमी पडटा म्हणून आपूण परत बसतलो जाल्यार परत तो बसूं शकता अशी इम्प्रुवमेंटा खातीर आसतली. प्रवेश परीक्षेंत बदल जातल्यो, एंट्रन्स एक्झाम ज्यो आसा तातूंत बदल जातल्यो, अशे तरेन बदल जातल्यो की ताजे खातीर भुरग्यांक ट्युशनाक वचचें पडचें ना, कोचिंग क्लासाक वचचें पडचें ना. मंडळाच्यो परीक्षा ज्यो आसा, बोर्डाच्यो 10वीच्यो 12वीच्यो, ताचे 2 भाग आसतले. तातूंत ऑब्जेक्टिव्ह प्रश्न वेगळे आसतले, सब्जेक्टिव्ह प्रश्न वेगळे आसतले. म्हणजे ऑब्जेक्टिव्हांत तयारी जातली आमच्या वेगवेगळ्या एंट्रन्स एक्झामीची आसा ताजी तयारी जातली, कारण एंट्रन्स एक्झामी, प्रवेश परीक्षा ह्यो फक्त ऑब्जेक्टिव्ह टायपूच आसतात. 3री, 5वी, 8वी ह्या 3 वर्सांक परीक्षा घेवपाची व्यवस्था आसा भुरग्यांक खंय पावल्यात ते समजून घेवपा खातीर. म्हणजे मुळावें शिकप, गाभाभूत संकल्पना, कोर कॉन्सेप्ट क्लियर जाले काय कितें, आणि तांणी ज्ञान कितले पर्यंत मेळयलां हें तांकां कळपा खातीर. आणि ह्या खातीर राष्ट्रीय मूल्यांकन केंद्र सुरू जातलें, नॅशनल असेसमेंट सेंटर. प्रत्येक राज्यान स्टेट असेसमेंट सेंटर करचे पडटले आणि राष्ट्रीय स्तराचेर राष्ट्रीय म्हणजे नॅशनल असेसमेंट सेंटर आसतले. विद्यापीठाच्यो विद्यापीठाक प्रवेश घेवपाकय प्रवेश परीक्षा आसतल्यो. जशें आतां
इंजिनियरिंगाक, मेडिकलाक आणि बाकीच्या प्रोफेशनलाक परीक्षा असता एंट्रन्स एग्जाम, तशीच फर्स्ट इयराक ऍडमिशन घेवपाक कॉलेजच्या थंय सुद्धा प्रवेश परीक्षा आसतली. शिक्षण हे समान आणि सर्वसमावेशक आसचें अशी अपेक्षा आसा. वेगळ्या क्षमतेची भुरगीं आसा, स्पेशल भुरगीं आसा, ह्या सगळ्या भुरग्यांचो आस्पाव कसो करून घेवपाक येतलो. शेड्यूल ट्रायबची भुरगीं आसा, शेड्यूल कास्टाची भुरगीं आसा, ओबीसीची भुरगीं आसा, मायनॉरिटीची भुरगीं आसा, पर्सन विथ डिजेबिलिटीची भुरगीं, तशी भुरगीं आसा. ह्या सगळ्या भुरग्यांक आमच्या शिक्षणात आस्पाव घेवन तांकांय शिक्षणाचो फायदो कसो दिवपाक मेळटलो हाजी तरतूद ह्या शैक्षणिक धोरणात आसा. आणि प्रत्येक शाळेत वेगळी वेगळ्यो क्लब्स आसतले, वेगळी वेगळी मंडळां आसतली. हे अशी काही प्रमाणात खुबशे स्कुलांनी आसात, पूण ती मोठ्या प्रमाणात जावची आणि ताच्या खातीर विशयां कडेन संबंधित वेगळी वेगळी कॉम्पिटिशन आसची. राष्ट्रीय स्तराचेर ऑलिंपियाड आसच्यो, कॉम्पिटिटिव्ह एग्जाम आसच्यो, ऑनलायन कॉम्पिटिशन आसचें, वेगवेगळ्या विशयांत कॉम्पिटिशन आसचें, जेणे करून हे भुरगे फक्त गांवाच्या स्तराचेर किंवा राज्य स्तराचेर न्ही, ते राष्ट्रीय स्तराचेरय ते पावतले अशी अपेक्षा आसा. शिक्षणाचो दर्जो थारोवपाक खातीर एक्रेडिटेशन मानांकन सिस्टम आसतली. प्रत्येक स्टेटीत स्टेट स्कूल स्टँडर्ड ऑथॉरिटी आसची पडटली दर्जो थारोवपाक. गुणात्मक दृश्ट्या आमी खंय आसा तें पळोवपाक. SCRTचें काम आसतलें एकेडमीक गुणवत्ता ठरवप आणि अभ्यासक्रम ठरवप. नॅशनल अचिव्हमेंट सर्वे जातली, जी आता जाता तशीच नॅशनल अचिव्हमेंट सर्वे जातली. तातूंतल्यान भुरग्यांचो शिक्षणाचो स्तर खंय पावला तें कळटलें आणि हें काम नॅशनल असेसमेंट सेंटर करतले. भुरग्याचे सुरक्षा, भुरग्याचे हक्क जे जे वेगवेगळ्या कायद्यान दिल्ले आसा आणि विशेषतः चलयांच्या खातीर जे योग्य कितें तांकां सुरक्षा आणि तांकां जाय ते हक्क जे आसा तांचे ते मेळपाचे दृश्टीन प्रयत्न आसतले. म्हाका दिसता हांगा आमी एक ल्हानसो ब्रेक घेवया, कारण बाब रघुवीर देसायक खंय कितें तरी सांगूंक जाय अशें म्हणून ताणें म्हाका सांगिल्लें आपल्याक एक ब्रेक दी म्हणून हांव हो ब्रेक दवरला. ताजे नंतर आमी फुडें शिक्षकांचें शिक्षण आणि मागीर चर्चात्मक असो कार्यक्रम आसा. यस बाब रघुवीर देसाय. थँक्यू सर, देव बरें करूं. मातशे 2 मिनटं ब्रेक घेयात, इल्लें उदक बी पियात, कारण ताळा सुकलो म्हणून कळटा, सुरवातेचो आवाज ना. ओके, परत एक फावट हांव दिलगिरी व्यक्त करूंक सोदतां. ती म्हळ्यार 250 एक्झॅक्टली 250 आसात आमचे कडेन आणि जाय ते ऍडमिट करपाक रिक्वेस्ट करतात, पण आमच्यांनी हांगा रिक्वेस्ट तांची एक्सेप्ट करपाक जायना, कारण ऑलरेडी 250 आसात. कोणी लेफ्ट जाल्यार एकच भितर घेवपाक जाता, तेवूय हांव प्रोविजन करून घेता भितर जाता तसो. एक फावट सोडली म्हणटकीर परत घेवपाक मेळय बी ना. 2-3 मनशां कडल्यान मातसो डिस्टर्बन्स आयलो मदीं. परत एक फावट उपकार करून मागणें सगळ्यां कडेन की तुमचो मायक जो आसा तो म्यूट करात. तो अनम्यूट जातकीर थंयचो आवाज हांगा येता. जायतीं जाणां चॅट करतात की मायक बंद करात म्हणून. लगेच हें सगळ्यांक नवीन आशिल्ल्या कारणान हे मातशे गजाली, तांत्रीक गजाली जातात. हांवूय हांगा म्यूट करता, अनम्यूट करता. ओके, सरान बरे तरेन आपली टॉक फुडें चालूच आसा. तातूंत भितर सराचीच 2 पुस्तकां हालींच उजवाडा आयल्यात. ते पुस्तकाची थोडीशी वळख हांव करून दिवपाक सोदतालो आनी सराकूय तातूंत भितर 1-2 मिनटां उसो मेळचो आनी परत रिफ्रेश जावन परत आमकां टिचराचो रोल कितें तें सांगपाक मेळचो म्हणून अशे तरेचे हांवें एक प्लॅन केला. तर तांचें पयलीं पुस्तक जें आसा तें पाखाट्या बगर बुर्र. तांचें पयलीं जें पुस्तक आसा हालींच उजवाडाक आयला, पाखाट्या बगर बुर्र. खरें म्हळ्यार तें मराठी पुस्तक, मूळ मराठी पुस्तक. आणि ह्या पुस्तकाचेर म्हाळशे सरांनी बरे तरेन उलोवप केला, पण तरी आसतना थोडे भितर हांव सांगता की प्रसाद घाडी नांवाचो एक भुरगो ह्या हातूंत भितरलो स्पेशल चायल्ड, तेका हातीच्या खोटेक एक दुयेंस ताका जाल्लें, स्पायनो मस्क्युलर एट्रोफी अशें तरेचें इंग्लीश उतर. उण्या पिरायेंत मरण वा कितें तरी ताका व्यंग येवपाचे चान्सीस चड आसतात आनी कितें तरी जातात अशें तरेचें हें दुयेंस. डॉक्टरांनी तें केन्नाच सारकें जावचें ना, बरें जावचें ना अशें सांगून लेगीत तांच्या आवय बापायन केन्नाच जिद्द सोडली ना.
तांची आवय शिक्षिका आशिल्ली जाल्यार तांचो बापूय सेक्युरिटीचें काम करतालो. एक्सपर्ट हाडून आपल्या भुरग्याची ताणें कुयदाद घेतली, जाता तितलो सांबाळ केलो आनी इतली जिद्दी की मुळांत हो भुरगो खूब हुशार आशिल्लो आनी मुखार तो एक व्हडलो गायक जालो, चित्रकार जालो. ताका साबार पुरस्कार मेळ्ळे, राष्ट्रपती पुरस्कार मेळ्ळो, बालश्री पुरस्कार मेळ्ळो. मागीर 21व्या वर्साक ते आमकां आमच्या ह्या संवसाराक अंतरले, सोडून गेले. नेक्स्ट. तर स्वताचे आवयन आपल्या पुताचेर बरयल्लें हें पुस्तक सगळ्यांनी मुजरत वाचचें अशें हांव सरांचे वतीन तुमकां तुमचे सगळ्यां कडेन मागूंक सोदतां. आनी खास करून काणकोणच्या ओम श्री दत्त पद्मजा प्रकाशनान म्हाळशे सरान हें पुस्तक उजवाडाक हाडलां. हें जालें तांचें पाकाट्या बगर बुर्र, मूळ तें पंखा विना बरारी मराठी आनी आतां पाकाट्या बगर बुर्र. दुसरें पुस्तक आयलां तें सामकें म्हत्वाचें. नेक्स्ट. हें तर सामकें म्हत्वाचें, जें स्क्रिनीचेर तुमकां दिश्टी पडटा, तुमच्यांनी वाचूं येता. स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन सिम्प्लिफायड. 40 ते 45 वर्सांच्या अणभवाच्या आधाराचेर बरयल्लें हें पुस्तक. हातूंत भितर क्वॉलिटी एड्युकेशन, गव्हर्मेंट रूल्स एंड रेग्युलेशन्स, स्मार्ट क्लास, रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज, स्कूल ऑपरेशन्स, ह्युमन रिसोर्स मॅनेजमेंट, डॉक्युमेंटेशन एंड रिपोर्टिंग, फायनान्स मॅनेजमेंट ह्या सगळ्या घटकांचो आस्पाव ह्या पुस्तकांत आसा. हें पुस्तक एक हँडबुक आनी रेफरन्स बुक म्हूण आमच्यांनी वापरूं येता आनी अशे तरेचें अपील सरान आपल्या पुस्तकांनी केलां. मुळावे शिक्षक, माध्यमीक शिक्षक, हेडमास्टर, प्रिन्सिपल, एडीआय, शिक्षणाधिकारी, शाळा वेवस्थापनाचे अधिकारी हांच्या टेबलाचेर उरपा सारकें एक हँडबुक म्हणून हें पुस्तक सामकें म्हत्वाचें. ह्या पुस्तकाची प्रस्तावना नेक्स्ट. फामाद चार्टर्ड अकाउंटंट CA भुमानिस्त V.B. प्रभू वेल्लेकर हाणें ह्या पुस्तकाची प्रस्तावना बरयल्या. तशेंच रिफ्लेक्शन गोवा बोर्डाचे आदले चेअरमॅन भुमानिस्त J.R. रिबेलो हाणें ह्या पुस्तकाची तोखणाय केल्या. देखून त्या वेळार हे समयार गोंयांतल्या नामनेच्या सगळ्या बुक स्टॉलांनी हें पुस्तक उपलब्ध आसा. प्रकाशकांच्या वतीन हांव तुमचे कडेन मागतां की ह्या दोनूय पुस्तकांच्यो प्रती विकत्यो घेवन तुमच्या सांगाता दवरच्यो. आनीक हे सराचे ही दोन्ही सराची पुस्तकां तुमच्या सांगाताक आसचें हें मागणें सराचे वतीन. देव बरें करूं. परत हांव येता सरा कडेन. सर तुमी सुरू करचें. यस. देव बरें करूं बाब रघुवीर. खरें म्हणल्यार म्हाका खबर नाशिल्ली तूं पुस्तकाचें हें सांगपाचो आसा म्हणून. येदो तुवें दनपारांत म्हाका तें सांगलें की पुस्तकाच्या संदर्भांत आपूण 4 उतरां उलयतलो. ह्या दोन्ही पुस्तकाची ओळख करून दिली ह्या बद्दल तुका देव बरें करूं. आतां हांवें फाटभूंय सांगली, शैक्षणीक धोरण सांगलें, स्कूल एज्युकेशन शालेय शिक्षणाच्या बद्दल सांगलें. आतां सांगतलो तें हांव टिचर एज्युकेशन. आनी टिचर एज्युकेशनाचेर काही गजाली राष्ट्रीय शैक्षणीक धोरणांत आसा. आणि ताज्या नंतर आमचो मागीर मूळ विशय जो आसा तो मूळ विशय म्हणजे राष्ट्रीय शैक्षणिक धोरण शिक्षकाची भूमिका. शिक्षकाचे भूमिके कडेन हांव निमाणें येतलो. आतां शिक्षकाचें शिक्षण आमकां सगळ्यांक खबर आसतली की राष्ट्रीय स्तराचेर एक संस्था आसा जी शिक्षकाचे शिक्षणाचें नियोजन करता. ती म्हणजे नॅशनल कावन्सिल ऑफ टीचर एज्युकेशन. जशी NCERT आसा तशीच ही NCERT ही फक्त शालेय अभ्यासक्रमाचेर विचार करता, अभ्यासक्रम पुस्तकां काडटा. पूण नॅशनल कावन्सिल ऑफ टीचर एज्युकेशन ही D.Ed, B.Ed, M.Ed हे सगळे जे शिक्षकांक खातीर जे अभ्यासक्रम आसा तांचे नियोजन, तांचेर कंट्रोल. म्हणजे एखादें B.Ed कॉलेज काडटलो जाल्यार तांचें परमिशन जाय पडटा, NCTE परमिशन. D.Ed कॉलेज काडटलो जाल्यार NCTE परमिशन जाय पडटा. तर ही संस्था ह्या शिक्षणाची योग्य ती पावलां उखलून ताची तयारी कितें करपाक जाय ती करतली. हळू फुडल्या 10 वर्सांत B.Ed अभ्यासक्रम हो 4 वर्सांचो आसतलो. जशें आतां ग्रॅज्युएशन जावन B.Ed करपाक मेळटा 1 वर्साचे 2 वर्सांचे हे अभ्यासक्रम आसा. गोंयांत 2 महाविद्यालयां आसा जंय 4 वर्सांची आसा. पूण हाचे फुडें सगळींच महाविद्यालयां जी आसा ती ही
4 वर्साच्या अभ्यासक्रमाचीच आसतली. म्हणजे भुरग्यान 12वी जाले नंतर ठरचें पडटलें आपूण टिचर जावपाचो जाल्यार बरोबर BA BEd BSc BEd अशें जावचें. आतां हें करतना बरे भुरगे हुशार भुरगे ह्या अभ्यासक्रमांक येवचे आनी बरे बरे शिक्षक मेळचे ह्या खातीर गुणवत्तेचेर आधारीत शिश्यवृत्ती आसतली. ग्रामीण भागांत जे शिक्षक BEd जावन मागीर वचपाचे आसतले तांकांय उत्तेजन आसतलें. घडये DEd अभ्यासक्रम जो आसा तो टोटल बंदी जावपाची शक्यता आसा आनी BEd एलिमेंटरी एज्युकेशन अशी जावपाची शक्यता आसा. BEd म्हणजे प्राथमीक शिक्षण खातीर BEdच आसतलें अशी जे प्रायोगीक तत्वाचेर काही कडेन देशांत चालू आसा. बदल्यो पारदर्शक बदल्यो जातल्यो अशें तांणी म्हणलां आनी ह्यो संगणीकृत म्हणजे कंप्युटरायज्ड संबंध देशांत कर्नाटका इज द फर्स्ट स्टेट टू हॅव कंप्युटरायज्ड ट्रान्सफर्स. कंप्युटरायज्ड ट्रान्सफर कोणाचो वशिलो लागना कोणाचो फावो लागना कांयच लागना कंप्युटरायज. आनी मागीर ते राजस्थानान घेतलें आनी मागीर नंतरच्या काळांत गुजरातांनी तांचो मॉडेल घेतिल्लो आसा. म्हणजे तांकां बदली करपा जाय ते एप्लिकेशन करता आनी मागीर जशें आमचें इंजिनियरींगचें मेडिकलचें एडमिशन जाता तशें मागीर सगळें एक दीस ते स्क्रिनाचेर घालून थंय टिचर सगळे जे जाणी बदल्यो मागिल्ल्यो आसा ते सारके पळयता. तांची सिस्टम आसा तशी पद्दत जातली. शिक्षक पात्रता परीक्षा टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट हो म्हत्वाचो आसा. 2010 पासून हो सुरू जालो. दुर्दैवान आमी गोंयांत अजून ताजेर तितली गंभीरतेन ताजेर घेवंक ना. पूण हो TETचेर चड भर आसतली आनी TET सगळे शिक्षकांक आसतली. सद्या TET फक्त प्रायमरी टिचरांकच आसा पूण हळू ही TET सगळ्या स्तरा वयल्या टिचरांक आसतली. ऑफकोर्स हायर एज्युकेशन तांकां नेट किंवा सेट आसा पूण ही TET ही शिक्षकांक आसतली. आनी शिक्षक भरते खातीर नॅशनल टेस्टिंग एजन्सीचे मार्क जे आसतले आनी TETचे मार्क जे आसतले हाका वेटेज आसतली. हाजेर भर दितले. म्हणजे रिक्रुटमेंट करतना जशें तुमच्या ग्रॅज्युएशनच्या मार्काक भर आसता BEdच्या मार्कांचेर भर आसता तशेंच हे 2 परीक्षा ज्यो आसतल्यो नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी म्हणजे कॉलेजीची प्रवेश परीक्षा आणि TET ह्या हांकां तुमकां जे मार्क मेळटा ताजेरय वेटेज ही तुमच्या टिचरांच्या सिलेक्शनाच्या वेळार उपयोग पडटली. अर्थात हे आतां आसा ते टिचरांक लागू जायना. जे नवीन टिचर हाजे फुडें केन्ना जॉयन जातले आनी केन्नाच्यान सरकार ते अंमलबजावणी करतलो ताजेर अवलंबून आसा. आतां शिक्षकां खातीर आनी एक म्हत्वाची म्हणल्यार स्कूल कॉम्प्लेक्स मोर इफेक्टीव करपाक पळयता. स्कूल कॉम्प्लेक्स मोर इफेक्टीव जावचे अशी अपेक्षा आसा. आनी ह्या स्कूल कॉम्प्लेक्सांत म्हणजे तो शाळांचो समूह आनी ह्या शाळा समूहांतल्यान मास्टर इन्स्ट्रक्टर्स जशें हांवें येदोळ सांगलें की शाळांक आनी प्री प्रायमरी स्कुलांक सुद्दां जे लोकल आर्टिस्ट जे आसा त्या आर्टिस्ट येवचे म्हणून आनी तांची वेवस्था हे मास्टर इन्स्ट्रक्टर्स एट स्कूल कॉम्प्लेक्स लेवल आसचे अशी अपेक्षा करतली. त्यामुळे वेगवेगळी आमच्यो कला आसा वेगवेगळ्यो हस्तकला आसा आमचे शेतकाम आसा किंवा शेती संबंधीत इतर कितलेश्योच गोश्टी आसा. मागीर गारफां करप आसतलें फूल झाडांचें व्हड करप आसतलें हॉर्टिकल्चर आसतलें फळ बागायत ह्या वेगवेगळ्या भागाचेर तांकां ल्हानपणा पासून जावचें म्हणून त्या दृश्टीन प्रयत्न समूहांतल्या सगळ्या शाळांक हांचो उपयोग जावचो अशी अपेक्षा आसा. शाळा समूहांत आनी शाळा समितींत शिक्षकांचो सहभाग आसचो. अर्थात हाजे पयलीं आमचे कडेन शाळा समूह आशिल्ले थंय शिक्षक मोठ्या प्रमाणात सहभागी जाताले तेच मार्गदर्शक म्हणून काम करताले आनी फुडें तांकां तांचो स्वताचे हाच्या दृश्टीन फायदो जातालो आनी आपलें ज्ञान दुसऱ्याकय दिवपाक बरें जातालें अशी सगळी वेवस्था आसतली. शाळा समिती स्कूल मॅनेजिंग कमिटी आसतली ताजेर शिक्षकांचो सहभाग. शिक्षकांचो सातत्यान आपलो व्यावसायिक विकास जावचो ह्या खातीर तांकां वेगवेगळे शॉर्ट टर्म कोर्सीस आसतले सर्टिफिकेट कोर्सीस आसतले. मुख्याध्यापक आनी प्राचार्य हांच्या खातीर शालेय नेतृत्व स्कूल लिडरशीप जे गोंयांत गेल्ले आमी काही वर्सां घेतल्यात SCLT मार्फत ताजेर भर आसतलो स्कूल लिडरशीपचेर. शिक्षकाकय स्कूल लिडरशीप कारण तातूंतल्याच मागीर खंय ना खंय तरी लिडर म्हणून काम करता. मागीर तो कदाचित CRP आसतलो. आतां आमचे कडेन CRP BRP भायल्यान घेतात बाकीच्या राज्यांनी तशें आसना. इन सर्वीस टिचर जे आसतात ते CRP BRP मागीर तांकां लिडरशीप ऑपॉर्च्युनिटी ती तांकां तशी लिडरशीप ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली.
त्या खातीर तांकां लिडरशीप ट्रेनिंग आसतलें. हातूंतल्यान तांकां एकतर प्रमोशन मेळटलें, सगळ्यांक प्रमोशन मेळना जाल्यार अशे वेगवेगळे क्षेत्रांतल्यान तांकां लिडरशिपीक वाव मेळटलो. शाळा समूहांत लिडरशीप दाखोवपाक मेळटली, BRP CRP म्हणून लिडरशीप दाखोवपाक मेळटली. ह्या भायर ब्लॉक इन्स्टिट्यूट ऑफ टीचर एज्युकेशन जे आमचे कडेन ना, ब्लॉक इन्स्टिट्यूट ऑफ टीचर एज्युकेशन प्रत्येक ब्लॉकाक प्रत्येक टीचर एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट अशी अपेक्षा आसा. त्या भायर प्रत्येक डिस्ट्रिक्टाक डायट DIET आमकां डायट म्हणल्यार फक्त DIET ट्रेनिंग कॉलेज दिसता, तशें न्ही. डायटाचे महत्वाचे काम कडेक उरलां आनी आमचे गोंयचे डायट फक्त DIET कॉलेज घेवन बसला. अर्थात काही कोर्सीस ते कंडक्ट करता, ना अशें न्ही, पूण ज्या प्रमाणात ते करूंक जाय आशिल्ले त्या प्रमाणात जायना. तांच्या कायदा वेगवेगळी आसा. हातूंत DIETची चूक अशी न्ही, तांचे कडेन योग्य तो स्टाफ टायम टू टायम तांकां अपॉइंटमेंट आसूंक जाय. आमची SCRTची तशीच परिस्थिती, थंय तशें कॉम्पिटंट सब्जेक्ट इन्स्पेक्टर अजून ना. एक दोगूच जाण पॅडागॉगिकल एक्सपर्ट आसात, बाकीचे एक्सपर्ट ना. अशें शिक्षकाचो दर्जो थारावपाक एक संस्था सरकार तयार करतलें. तातूंतल्यान शिक्षकाचो स्टँडर्ड कसो आसा तें कळटलें. पगार आनी बढत्यो ह्यो कामगिरीच्या आढाव्याचेर अवलंबून आसतल्यो, अशें म्हणजे एप्रेजल आसतलें, परफॉर्मन्स एप्रेजलाचेर आसतलें. आनी विशेष भुरग्यांक विशेष शिक्षक, आतां गोंयांत आमचे कडेन विशेष भुरग्यांक विशेष शिक्षक भोवतेक आसात, विशेष शाळा आसा आनी विशेष म्हणजे रिसोर्स रूमय आसा खुबशा स्कुलांनी गोंयच्या. पूण अशी वेवस्था सबंद देशभर जातली. आतां B.Ed जे आसा हें B.Edची 4 वर्सां तुमकां हांवें येदोळ सांगलां. ही B.Ed जे आसा तें आतां भशेन वेगळी स्वतंत्र B.Ed कॉलेजी आसच्यो ना. आर्ट, कॉमर्स, सायन्स थंयच एज्युकेशन एक शाखा आसतली. म्हणजे आर्ट्स आसत, कॉमर्स आसत, थंयच एज्युकेशन ही शाखा. वेगळी स्टँड एलोन B.Ed कॉलेज हळूहळू कमी जातली. मागीर ब्लॉक इन्स्टिट्यूट ऑफ टीचर एज्युकेशन अँड डिस्ट्रिक्ट इन्स्टिट्यूट ऑफ एज्युकेशन अँड ट्रेनिंग हांगा टीचर एज्युकेटर आसूंक जाय आनी तांकां मास्टर इन्स्ट्रक्टर्स जे आसा, मास्टर इन्स्ट्रक्टर्स हांवें उल्लेख केला, प्रमुख तांकां भुरग्यांक गायड करपाक ते मास्टर इन्स्ट्रक्टर्स थंय आसतले. त्या भायर पोस्ट B.Ed सर्टिफिकेट कोर्सीस शिक्षकाक B.Edच्या नंतर सध्या वेगळे कोर्सीस कांय ना. जे असतात ते SCRT किंवा सर्व शिक्षा अभियान, समग्र शिक्षा अभियान जे वेगळे शॉर्ट टर्म कोर्सीस घेतात ते. पूण आमचे कडेन लॉंग टर्म कोर्सीस आमचे कडेन ना. बाकीचे सगळे राज्यांनी 6 दिसांचो एक कोर्स आसता, तसे कोर्स आमचे कडेन ना. कंटेंट एनरिचमेंटाचे कोर्स आमचे कडेन ना. ते तशे पद्दतीचे हे सगळे आसतले. आणि NCERTचेर आनी एक म्हत्वाची जबाबदारी घाल्या की नाविन्यपूर्ण शिक्षण शास्त्र कशें आसचें आनी ताजो उपयोग कसो करचो हाजो वेवस्था ह्या NCERTन करची. आनी हे B.Ed अभ्यासक्रम हो दर 5 वर्सांनी ना जाल्यार निदान 10 वर्सांनी तरी तातूंत बदल जावचो अशी अपेक्षा आसा. हे टीचर एज्युकेशन शिक्षकाचे शिक्षणाच्या संदर्भात हे आसा. हांवें फक्त मुद्दे मांडल्यात, तुमच्यांनी डिटेल वाचपाक येता कारण हे सगळे आसा. आता महत्वाचो आमचो विषय जो आसा राष्ट्रीय शिक्षणीक धोरण आणि शिक्षकाची भूमिका. आता हांव शिक्षकाची भूमिके कडेन येता. हांवें जो म्हणटा तशें कायदे जातात, सरकारची धोरणां ठरता, ताची कार्यवाही जाता, पूण निमाणें सगळें करपाचें कोणें? शिक्षकान करपाचें. योजना बऱ्यो आसतात पूण जो पर्यंत टीचर त्यो समजून घेना आनी त्यो ताची कार्यवाही करना तो पर्यंत कांय शक्य जावचें ना, बदल कांयच येवचें ना. आणि म्हणून शिकोवप्याची भूमिका ही महत्वाची असता. शिक्षकाची भूमिका ही अत्यंत महत्वाची असता. पयलींचे शिक्षणीक धोरणांत तशें खूब आशिल्लें आनी खुबशे शिक्षकांनी ताजे तसो कार्यवाही केली. उदाहरणार्थ भयमुक्त शिकप, कृतीशील शिकप, आनंदायी शिकप, वजा बगर शिकप म्हणजे लर्निंग विदाउट बर्डन. आता लर्निंग विदाउट बर्डन आम्ही सगळे जाण हांव पळयता सगळे जाण विचार करतात तो लर्निंग विदाउट बर्डन म्हणल्यार बॅगाचोच विचार करता. बॅग लोड हो एकच लोड न्ही भुरग्याचेर वेगळे वेगळे लोड असता. घरचे परिस्थितीचो ताजेर लोड असता, ताजेर वजन असता. घरची आर्थिक परिस्थिती, घरची इतर परिस्थिती
ह्या सगळ्याचे वजन ताचे भुरग्याच्या तकलेर आसता. ह्या सगळ्याचो विचार करूंक जाय. पुस्तकाचो फाटी वयलो विचार करूंकच जाय आसा. अभ्यासक्रम कितलो चड आसतो कितलो कमी आसतो हाजोय विचार सगळें जावपाक जाय. CCE कंटिन्युअस कॉम्प्रिहेन्सिव्ह इव्हॅल्युएशन. दुर्दैवाची गोष्ट आमचे कडेन ज्या पद्दतीन ताची कार्यवाही जावपाक जाय आशिल्ली ती जाली ना. कारणां वेगळी वेगळी आसा. कारण एक म्हणजे आमी सारखे समजोवपाकय कमी पडले, कारण आमचे कडेन तशे रिसोर्स पर्सन मार्गदर्शन करपी व्यक्ती नाशिल्ल्यान ते मार्गदर्शन योग्य ते शिक्षकाक मेळना. त्यामुळे सुरवातीक जेन्ना पळय ताची कार्यवाही सुरू जाली म्हाका खबर आसा की सांगलें कितें की तुमी परीक्षा घेत रावत. पयले ओपो फेल जालो परत परीक्षा, दुसरे ओपो फेल जालो परत परीक्षा, तिसरे ओपो फेल जालो परत परीक्षा, चौथे ओपो फेल जालो परत परीक्षा, पांचवे ओपो फेल जालो परत परीक्षा. मागीर कोणी तरी विचारलें 5 ओपो फेल जाले नंतर कितें करप. 5 ओपो जर भुरगो फेल जाता तो टिचरच फेल म्हणून त्या एका मार्गदर्शक करपी मनशान सांगलें. हें बरोबर न्ही. एक गोष्ट अशी आसा की भुरग्याचें पेपर पेन जे इव्हॅल्युएशन आसा इज द इजिएस्ट वे ऑफ इव्हॅल्युएशन. ती जालें, ती परीक्षा जाली की मागीर त्या भुरग्याक आनी एकदां दिवपाक येता ना अशें न्ही. कारण भुरग्याचो परफॉर्मन्स जो आसा तो वेगळ्या वेगळ्या कारणां खातीर कमी आसता. त्या दिसा ताका जोर आयिल्लो म्हणून कमी मार्क कमी पडूंक शकता. त्या दिसा घरा कडेन कितें तरी अडचण आयली ताजो परिणाम भुरग्याचेर जाता, त्या खातीर ताजे मार्क कमी मेळ्ळे अशें जावंक शकता. आनी म्हणून हें ताका दुसरो उपाय म्हणजे आनी एक परीक्षा दिवपाक येता. पूण ताजे नंतर मागीर ऑल्टरनेट मोड ऑफ इव्हॅल्युएशन हें कोणेच कोणाक सांगलें ना. पर्यायी मूल्यमापन म्हणजे कशें, तो भुरगो बरोवंक शकना पूण तो तोंडान जाय ते तुमकां प्रश्नांची उत्तर दिता, तो करून जाय तें दाखयता. म्हणजे हें ऑल्टरनेट इव्हॅल्युएशन जें आसा हें आमी शिक्षकांक सांगलें ना, तें सांगपाची गरज आसा. आनंदायी शिकप जाता. मागीर एक म्हणजे आमचो सगळो भर जो आसा आनी आतां शिक्षकाचीच भुमिका म्हत्वाची न्ही तर पालकांची भुमिका तितकीच म्हत्वाची. कारण म्हाका अशें दिसता आनी विशेषतः गोंयचो आमचो शिक्षक जो आसा तो सबंद भारतांत अत्यंत वयले स्तरावयलो शिक्षक आसा. म्हणजे ताजी म्हणजे हांव सर्व शिक्षा अभियानात थंय जेन्ना तुला जाताली कंपॅरिजन जातालें तेन्ना गोंयचो टिचर बरो आसा. आतां तो काही कारणास्तव कमी काम करता जाय, कामा कडेन दुर्लक्ष करता जाय, ताची कारणां वेगळीवेगळी आसता. ती कारणां अधिकाऱ्यांनी सोदून काडूंक जाय आनी त्या दृश्टीन ताका मार्गदर्शन करूंक जाय, ताका मातसो जागोय करूंक जाय. अशें चुकून कोणी आसता ना अशें न्ही. पूण चडशे आमचे शिक्षक हे कश्ट घेवपी आसा, त्रास काडपी आसा. तर हे भुरग्यांक पालकांक जर समंजसपणान ना पालकांक मार्क जाय, पर्संटेज जाय पडटा. मागीर ताका जर मार्क कमी पडले तो विचारता टिचरांक म्हज्या पुताक मार्क कशे पडले, ताका सोपो उपाय. तो मागीर सोपो पेपर काडटा किंवा ताका आदले दिसा सबंद पेपर सोडयता आनी भुरग्यांक मागीर सांगता हें तूं शिकून यो म्हणजे जालें. म्हणजे अशे पालक विचारपी आसा की तुका एसे फाल्यां हीच येवपी काय विचारपी पालक आसा. एसे फाल्यां हीच येवपी काय म्हणून म्हणजे एसे सुद्दां पाठ करून घेवपी पालक आसा. म्हणजे पालकांचो जो पर्यंत दृश्टिकोन शिक्षणा कडेन बदलचो ना, शिक्षण हे फक्त मार्कां खातीर ना, पर्सेंटेजी खातीर ना, शिक्षण हे ज्ञाना खातीर आसा. ज्ञान मेळ्ळें काय कितें, एका परीक्षा जाली आनी सगळें मेळिल्लें ज्ञान विसरलो अशें जावपाक जायना. आनी शिक्षक जर त्या दृश्टीन काम करतलो जाल्यार पालकांचोय दृश्टिकोन बदलपाची अत्यंत गरज आसा. भुरग्यांक कशें शिकप हें आमी भुरग्यांक सांगपाची गरज आसा. आमी सगळे जाण भुरग्यांक शीक म्हणून सांगता, आवय बापूय शीक म्हणून सांगता, आवय बापूय ट्युशनाक धाडटा तो ट्युशन टिचरूय शीक म्हणून सांगता. पूण कशें शीक हें भुरग्यांक कोणूच सांगना, ही वस्तुस्थिती आसा. आतां शिकप पयलीं भुरगो शिकता तो आयकून शिकता, त्यामुळे अटेंटीव रावप हें अत्यंत गरजेचें. तो आयकता, तो ज्ञान मेळयता. ताजे नंतर तो वाचता, वाचून ताका ज्ञान मेळटा. तो वाचिल्लें तो वाचता, टिचर वाचिल्लें आयकता, आपूण वाचता, तातूंतल्यान ताका ज्ञान मेळटा. आनी ताजे नंतर तिसरी स्टेज जी आसा ती बरोवपाची. बरोवपांतल्यान ताका ज्ञान मेळटा, तो बरयता. म्हणजे जी आमी अभिरुची अभिव्यक्ती जी म्हणटा ती तातूंतल्यान त्या भुरग्याक सगळ्याक येता. चर्चात्मक दृश्ट्या भुरग्यांचो सहभाग, भुरग्यांक चर्चेंतल्यान शिकोवप. आमी खूब जाण अशें जाता म्हणजे आतां ऑनलायन सुद्दां काही आतां प्रुडंटाचेर बी येता, टिचर शिकयत चल्लो. अर्थात ताका हांगा मर्यादा आसा ऑनलायन शिकयत ते, पूण एक वेगळे पद्दतीन आमी भुरग्यांक शिकोवंक शकता काय कितें, वेगळ्या पद्दतीन तांकां आमी शिकपाक दिवपाक शकता काय कितें. स्वता शिकता म्हणजे सेल्फ लर्निंग, सेल्फ एसेसमेंट, सेल्फ इव्हॅल्युएशन
म्हणजे स्वयंमूल्यमापन स्वयं अध्ययन हे अत्यंत महत्वाचे. हे जर आम्ही भुरग्याक शिकयले जाल्यार ऑनलायन शिकपाक भुरग्यांक आतां त्रास पडचे नाशिल्ले. ऑनलायनात अडचणी बाकीच्यो आसा, म्हणजे इंटरनेट मेळना, डेटा भुरग्यां कडेन आसना, घरांत एकच मोबायल आसता, तो मोबायल घेवन बापूय कामाक गेल्लो आसता आनी दिसभर ताजे कडेन भुरग्यां कडेन मागीर तो काय दुसरो मोबायल घेवन अशें खूब अनंत अडचणी आसा. पूण हें अत्यंत महत्वाचें. भुरग्यांक आवय बापायन जर भुरग्यांक टिचराक जर सपोर्ट दिवपाक जाय जाल्यार पयलीं गायड आनी डायजेस्ट भुरग्यां कडेन दिवपाक जायना. कारण टिचर प्रश्नाची उतरां बरोवपाक सांगता, घरा कडेन आवय बापायन गायड आनी डायजेस्ट हाडून दिल्लो आसा, भुरगो घरा कडेन पळयता पुस्तकांत त्या गायड डायजेस्टान प्रश्नाची उतरां बरयता. टिचराक पाहिलं नंतर ताणें बरयल्लें दिसता. ताणें जर खरेंच स्वताची बरयल्ली जाल्यार टिचराक भितर कळट नाशिल्लें बाबा हातूंत चूक आसा जाल्यार तें सुदारतलें. कारण चुकींतल्यान आमी सुदारतात, चुकींतल्यान आमी शिकतात. हो भाग महत्वाचो जो आसा तो पालकांक समजूंक जाय आनी भुरग्यांकय समजूंक जाय. आनी एक महत्वाची गोश्ट जाल्ली आसा म्हणजे ट्युशनाक भुरग्यांक धाडप. खरें म्हणल्यार शिकोवप आनी ट्युशनाक धाडप हो विरोधाभास. हो विरोधाभास कित्या खातीर? शिकोवप, टिचर जो शिकोवपी आसा तो क्वालिफायड आसता, बीएड आसता, डीएड आसता, सब्जेक्टाची ताजे विशयाचेर प्रभुत्व आसता, ताणें विशयाचें ज्ञान घेतिल्लें आसता, ताणें विशयाचें प्रशिक्षण घेतिल्लें आसा आनी ह्या मुळे तो ताका सगळें खबर आसा. पूण पालक काडटा आनी खंय तरी ट्युशनाक धाडटात आनी ट्युशन टिचर कितें करता? ट्युशन टिचर ताका प्रश्नाची उत्तरां बरें म्हणून सांगना, ट्युशन टिचर ताका प्रश्नाची उत्तरां डिक्टेट करता. म्हणजे भुरग्याक आमी ज्ञान मेळोवपाक दिना, घरा कडेन आवय बापूय दिना ज्ञान मेळोवपाक, आनी ट्युशन टिचरा कडेन गेल्यार ट्युशन टिचर ज्ञान मेळोवपाक दिना. ज्ञान मेळयता जाल्यार ताणें प्रश्नाची उत्तर आपणें बरोवपाक जाय. एखादी एसे बरोवपाची आसा ती कॉपी करून काडली म्हणून कोतायना, ताणें स्वता बरोवची पडटली. ती एसे बरोवची पडटली जाल्यार ताका ज्ञान. तातूंत चुको आसतल्यो, आवय बापायन सुदारपाक कांय हरकत ना. शिक्षकांनी शाळेंत तांकां तपासचेंच पडटा म्हणटो. म्हणजे ह्या सगळ्यांची तयारी शिक्षकांनी करची पडटली. प्रश्नाची सांगलें तशें प्रश्नाची उत्तरां दिवप ना. कठीण शब्दाचे अर्थ, समानार्थी शब्द, विरोधार्थी शब्द ह्या भुरग्यांनी शोधप. ताजे अर्थ टिचरांक सांगूंक जायना, सोदूनी भुरग्यांक. दॅट इज इन्क्वायरी सिस्टम पळय आसा, इन्क्वायरी भुरग्यांक म्हणजे शोधन वृत्ती जी आसा ती भुरग्यांक हातूंतल्यान मेळटली. डिक्शनरीचो वापर प्रत्येक स्कुलांनी डिक्शनरी आसूंक जाय आनी घरा कडेन डिक्शनरी आसूंक जाय. जितल्यो निदान भुरग्यो 3 भाशा शिकता तिनूय भाशांत ती डिक्शनरी आसूंक जाय. ह्या डिक्शनरीचो वापर आवय बापायन केन्नाच सांगूंक जायना. प्रश्न त्या कठीण शब्दाचो अर्थ सोद, डिक्शनरी सोद, मागीर तो सोदतलो म्हणजे ताणें ज्ञान मेळयलें. तूं सांगता तें तितले पुरतेंच लक्षांत उरता. तो सोदता, तो सोदून काडटा तेन्ना तें आयुश्यभर ताच्या लक्षांत उरता. नकाशाचो वापर भुरग्यांक दुर्दैवाची गोश्ट, हांव एका वेळाचेर सांगतालो गोंयच्या भुरग्यांक अरेबियन सी खबर आसना आनी वेस्टर्न घाटी खबर आसना म्हणून. आनी ही म्हाका काणकोणची उदाहरणां हांव खूब सांगलां, हांव तें सांगपाक आतां वेळ ना सांगना. तर म्हणजे नवोदय विद्यालयान आशिल्ली तेन्नाची घटना तांकां ते भुरगे म्हाका सांगूंक शकले ना. 1-4-5 भुरग्यांनी सांगलें. तर नकाशाचो वापर करप. वर्तमानपत्रांचो वापर. आमी वर्तमानपत्रां वाचली की दुसरे दिसा काडून ती कडेक दवरतात, रद्दी जाली ताची. ना, ह्या वर्तमानपत्रांतल्यान, जुन्या वर्तमानपत्रांतल्यान भुरग्यांक दिवन 8 दिसांची वर्तमानपत्रां भुरग्यांक दियात. त्या भुरग्यांक ताचेर काम करूं न्ही. तातूंतल्या एनवायरमेंटल इश्यूचेर कोणाक तरी कट करूं न्ही. न्यूज कटींग ओनली आर रिलेटेड टू एनवायरमेंट इश्यू. एक ग्रुप आसतलो तो फक्त सोशियल प्रॉब्लेम, सामाजीक समस्या खंय जाल्यो, कितें जालें तें, रस्ते अपघात, एक्सिडेंट जाले, खंय मेले, त्योच बातम्यो ते कट करतले. आनी अशे तरेन भुरग्यांक सेन्सिटायज करप आनी सेन्सिटीव करप हें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. जें शिक्षण क्षेत्रांतल्यान करपाचें काम हें आमच्या शिक्षकाचें आसा. काणयो सांगप, काणयो वाचप. मोठ्यान वाचलो की भुरग्याक आयकुपाक येता, तो शिकता, उच्चार शिकता आनी तातूंतल्यान ताचें ज्ञान प्राप्त जाता. भुरग्यांक वाचपाक लावप, बरोवपाक सांगप हें अत्यंत गरजेचें. आनी अशे तरेन भुरग्याची अभिरुची, अभिव्यक्ती वाचप. निमाणें संबंध शैक्षणीक धोरणाचो भर जो आसा हो सगळो शिक्षकांचेर आसा. शिक्षकाक ट्रेनिंग दिवपाची वेवस्था SCRT, NCERT ह्यो सारक्यो संस्था ज्यो आसा त्यो करतल्योच हाजे फुडें. आनी तातूंतल्यान नवें ज्ञान शिक्षकांकूय मेळटलें आनी शिक्षक नव्या शैक्षणीक धोरणांत आपणायतले आनी त्या दृश्टीन प्रयत्न करतले हाजी म्हाका खात्री आसा. परत एकदां तुमकां सगळ्यांक म्हाका उलोवपाची संद दिली त्या बद्दल आनी जवळ जवळ 150 परस चड
इश्ट पार्टिसिपेट जाल्ले आसा तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आणि आता आमी बाब रघुवीर देसाय हांव तुका सांगता चर्चा जी कितें आसा तुजे कडेन शिल्लक वेळ कितें आसा ताजेर आमी चर्चा करुया, त्या वेळार चर्चा करुया. देव बरें करूं सर. सरान व्यवस्थितपणान इतलो व्हडलो हो विशय एका वरा भितर व्यवस्थितपणान सुटसुटीत भाशेंतल्यान आमकां सगळ्यां मेरेन पावयला. आणि सगळ्यांचे कमेंट्स हांव पळयतालो, ते कमेंट्स इतले बरे आसात की सर तुमच्या मता कडेन सगळे चडशे शिक्षक सहमत आसात अशें म्हाका दिसता. आतां वेळ आसा तो आतां भासाभास करपाची. म्हणटकीच कोणाकय प्रश्न आसा जाल्यार तांच्यांनी चॅट बॉक्सान घालूं येता, नाजाल्यार डायरेक्ट तुमच्यांनी सराक विचारूं येता. पूण पयलो प्रश्न हांव घेता जो चॅट बॉक्सांतलो. आणि मोनी सर कितें तरी विचारपाक सोदता. मोनी सर कितें तरी विचारपाक सोदतात. बरें, ओके. हां मोनी सर, प्रश्न विचार. तुमचो म्यूट आसा तो हें करात. म्यूट आसा तो तुमचो मायक म्यूट आसा तो ऑन करात. सर नमस्कार. नमस्कार. बेस्ट जालें, बरें जालें. म्हजी एकच सूचना आसा तुमकां आनीक बाकीच्या एज्युकेशनिस्ट सगळ्यांक, हे तुमचे असले पळय ते लेक्चर आसा न्ही ते दर सगळ्या तालुक्यात जावचे. आणि थंय अंगणवाडी शिक्षक धरिल्लो तो कॉलेजांतल्या शिक्षकांक सुद्दां हाजो लाभ जावचो. आणि तुमी निश्चित हे करतले अशें म्हाका आस्त आसा. तेन्ना देव बरें करूं म्हणटा तुमकां. तुमचे हे भाशण जे आसा तुमचे हे जे खूब बरें जाला. देव बरें करूं. देव बरें करूं. अर्थात म्हाका शिक्षण तज्ञ तुमी म्हणटात, हांव म्हाका शिक्षण तज्ञ म्हणून घेना. हांव म्हणटना शैक्षणीक मळावयलो एक वावुरपी लोक म्हणटात. कोणाक शैक्षणीक मळावयलो एक वावुरपी. आणि जसो मनीस काम करता तसो जसो शेतकार शेतांत काम करता तो तितलो तो बुदवंत जाता, ज्ञानी जाता. तशें काम करता तशें तुका ज्ञान मेळटा अशी गोश्ट. तर हय बरी आसा. पूण कोणी जरी असो फुडाकार घेवपाक जाय, जसो हांगा माशी सर आणि रघुवीर देसाय आणि जसो फुडाकार घेता आणि बाकीचे खूब जाण आसात. अर्थात एकट्याचें काम न्ही. हांव जाणा येदो कोणाचें तरी म्हजें नांव घेता. हांव कांय जाणांचे प्रश्न घेता. थँक्यू, देव बरें करूं दत्त सर. ओके, एक प्रश्न सर हांव घेता. तो प्रश्न दोग जाणांचो आसा, सोनिया फळदेसाय आणि विद्या दुस्केते. की ती म्हणटात की इन विच इयर दिस न्यू एड्युकेशन पॉलिसी विल बी इम्प्लिमेंटेड इन गोवा. गोंयान केन्नाच्यान सुरू जातली? पळय आतां आमच्या भारत सरकारान जेन्ना सुरू केलें, भारत सरकारान ऑलरेडी NCERT धाडिल्लें आसा कितें धाडपाचें तें कार्यवाही सुरू करपाक. आणि भारत सरकार स्टेट गव्हर्नमेंटाकय धाडटलो कदाचित ह्या म्हयन्या भितर. गोंय सरकाराकय पावपाक जाय. कारण अशें न्ही की जेन्ना भारत सरकार ठरयता ताजे कार्यवाही जी आसा ती फुडल्या वर्साच्यान सुरू. पूण ताची पूर्वतयारी आतां करची पडटली आणि पूर्वतयारी खूब करची पडटली. विशेषतः आमी पूर्व प्राथमीक वर्ग जे आसा ते आमी म्हणटा ते पयले दुसरेक जोडटले जाल्यार त्या टिचरांचे ट्रेनिंग करपाक जाय. त्या टिचरां खातीर क्लासरूम जाय. त्या खातीर सगळी वेवस्था जी कितें जाय ती सरकारान ताजें नियोजन करचें पडटलें. ही ताका सगळें पळय गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया आणि NCERT सामकें व्यवस्थीत. NCERT कितें करतली, गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया कितें करतली, स्टेट गव्हर्नमेंटान कितें करपाचें, फंडिंग स्टेट गव्हर्नमेंटाचें कितें, सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचें कितें, हें सगळें व्यवस्थीत गायडलायन्स म्हाज्या म्हायती प्रमाणे फुडल्या म्हयन्या 1.5 म्हयन्यांत तांकां सगळ्यो गव्हर्नमेंट ऑफ गोवाक मेळटल्यो. पूण तरी पूण गोवा गव्हर्नमेंटान खरें म्हणल्यार ताबडतोब एक मिटींग घेवन तांच्या अधिकाऱ्याची आणि तांच्यान मार्गदर्शक तत्व येवचे पयलीं आमी कितें करपाक येता हाजो एक आढावो घेवपाक काय हरकत ना. कदाचित तांणी तशी वेवस्था केली आसत, तें आमकां काय खबर ना न्ही. आमकां सगळ्यांक सांगता सरकार अशें ना, कदाचित तशी वेवस्था केली आसत. तरी तो विशय बरे तरेन सरान मांडला. म्हाका दिसता आमी आतां थांबल्यार बरें, कारण सरूय खुबसो उलयला. सॉरी, सराक कनेक्टिविटीचो प्रॉब्लेम जालो. हय, सराक कनेक्टिविटीचो प्रॉब्लेम आसा. पूण सरान सगळे विशय क्लियर केला. आता फक्त प्रश्न जावपूच उरल्यात. पूण तरी वेळ जाला आमकां. आमी 6 सुरू केल्ले 5.
बरे चड बरे साथ बरे जायताले म्हणटकीर चड आनी चड ओके परत केन्नाय मेळुया परत तुमचो मोग आसूं दी असोच खूब जाणांचे प्रश्न उरल्यात ते खातीर हांव दिलगिरी व्यक्त करता कारण हे खातीर नेटाची तितलीच गरज लागता परत रोखडेच केन्नाय तरी मेळुया आनी हांव कार्यावळीच्या फुडल्या पावंड्या कडेन येता खुबशे जाणांचे प्रश्न घेवपाक मेळना त्या खातीर म्हाका दिलगिरी व्यक्त करता आनी निमाणे सुवातेर सोंपयतना आयच्या कार्यावळीचो शेवट करतना हांव मागता की आमची प्राध्यापक काश्मीरी टीचर पावसकर टीचर तांचे कडेन की ताणें ह्या वेळार उपकाराचें उलोवप करचें. बरें बरें करूं रघुवीर बाब उपकार आटप हो एक आनंदपुराय असो अणभव देखून आयच्या दिसाकाळी उपकाराची ही 2 उतरां सगळ्यान पयलीं आमच्या उतराक मान दिवन आनी वेळांत वेळ काडून आयच्या ऑनलायन व्याख्यानांत राष्ट्रीय धोरण 2020 आनी तातूंत शिक्षकांची भुमिका ह्या विशयाचेर बेस बरी विस्कटावणी करून आमचे योग्य तरेन मार्गदर्शन करून आमचे दुबावूय तुमी मेकळे केले देखून भोवमानेस्त नाडकर्णी सर आमी तुमच्या चडांत चड उपकारांत आसात. ते भायर मार्शी सर म्हळ्यार एक नम्र व्यक्तिमत्व तांच्यांनी नाडकर्णी सरांची वळख करून दिवपाची जापसालदारकी घेवन रोखडोच आमकां हयकार दिलो आनी सरांची तितल्याच नम्रतायेन वळख करून दिली देखून तुमच्या उपकारान रावून आमकां खूब आवडटलें. ते भायर ह्या व्याख्यानाची गरज लक्षांत घेवन ते फेसबूक आनी युट्यूबाचेर पावोवपाक आदार दिवपी बाब पलाश अग्नी आनी हे व्याख्यान घेवन तांत्रीक पालव दिवपी बाब रविराज मळशेकर हांचे ह्या खिणाक हांव तितकेच उपकारी आसा. आयच्या ह्या व्याख्यानांत मुजरत सहभागी बाय अन्वेषा सिंगबाळ अनिल बाब वेर्णेकार दर्शन बाब कांदोळकार बाय एडना वाज सिस्टर ट्रेसिला पिंटो शिरीष बाब दिवकार दत्ता प्रभू मोनीबाब उषाबाई राणी ज्ञानेश्वर बाब तारी अनंत अग्निबाब यासारखे जायते कोंकणीच्या शिक्षणीक मळार वावुरपी संघटक साहित्यीक भाशे जाणकार अशे जायते शिक्षणीक संस्थेचे पाद्री सिस्टर्स आणि मुख्याध्यापक या सगळ्यांची नांवां घेवप हांगा अशक्य आसा. हांकांय आमी मना काळजांतल्यान पिनवसतात आनी सगळ्यान म्हत्वाचें म्हणल्यार पुराय गोंयच्या समेस्त शिक्षक वांगड्यांनी व्हडा प्रमाणांत सहभागी जावन हे ऑनलायन व्याख्यान यशस्वी करून आमची आज उमेद खरीच वाडयल्या. त्या सगळ्यांचे मना काळजांतल्यान आमी खूब खूब उपकारी आसात. हांगा हे व्याख्यान सोंपलें अशें जाहीर करून आमी तुमचो निरोप घेतात. जय गोंय जय कोंकणी जायत कोंकणी असो वाचुनी देव बरें करूं. कबीर बाब तुका कितें मुखार सांगचें आसा? थँक्यू काश्मीरी टीचर थँक्यू. पहिलेच फावट अशे तरेचो प्रोग्राम ज्या प्रोग्रामान ज्या कार्यावळीन चीफ गेस्टूच ना आनी आमी ताजे वोट ऑफ थँक्स करतात. जावं कितें जावं पूण कार्यावळ खूब बरी जाली. तुमी सगळ्यांनी आमचेर मोग दाखयलो. 250 जाणांक घेवन अशे तरेची सोबीत सुंदर अशी कार्यावळ हांवें म्हज्या घरांतल्यान केली आनी ते खातीर म्हाका वर्धा डिजिकॉम नावेली ह्या संस्थेचो आदार मेळ्ळा आनी परत अशेंच केन्नाय तरी अशाच एका विशयाचेर परत एक फावट आमी मेळुया आनी तेन्ना व्यवस्थितपणान आनी कशे तरेची भासाभास करुया आनी चडांत चड प्रश्न घेवन चडांत चड प्रश्नांचे सुटावे करुया अशें उतर हांव तुमकां दितां. आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा परत एक फावट. सगळे जाणांची नांवां घेवन देव बरें करूं म्हणपाक जावचें ना कारण काश्मीरी टिचरीन थोड्याशा जाणांची नांवां घेतल्यात म्हणून रागार जायनाका. तातूंत भितर व्हडले टीचर प्रोफेसर्स डायरेक्टर्स डेप्युटी डायरेक्टर्स आसात. हांव कोणाचें नांव घेना मेन्शन करिना. हेडमास्टर्स आसात शाळा वेवस्थापनाचे मॅनेजर आसात पूण सगळ्यांक परत एक फावट हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमी मोग दाखयल्ल्या खातीर परत एक फावट वर्धा डिजिकॉमाचे वतीन धन्यवाद उपकारी. परत मेळुया परत अशाच तरेच्या सांजेच्या वेळार. थँक्यू.